सगळ्या गोंयकारांक आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्सा तर्फे मोल्या ह्या गांवांत माय मोगाचो येवकार. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांगा मोल्या जे सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेकंड टाइम ही मीटिंग घडोवन हाडटा. फर्स्ट टाइम आमी मीटिंग केल्ली ती कुळे जाल्ली, मागीर आयज ही सेकंड मीटिंग जी मोले जाल्या. तर रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही एक संघटना 4.5 वर्ष पयलीं सुरवात केल्ली. ही संघटना एक गोंयकार, आयज आमचो गोंयकार खंय तरी फाटी पडला, खंय तरी शेणटा. सगळे हे येतात, भायले लोक येतात, आमचे धंदे हाले, जागे जमनी हाल्यो, म्हणून एक हे सगळे चिंतून रेव्होल्युशनरी गोवन्साची सुरवात केल्ली. ही सुरवात करतना मनोज परब, विरेश बोरकर, विश्वेश नायक ह्या 3 जाणांचो मोठो हात आसा. तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्सान खूब असे कार्यक्रम केले, खूब असे स्किल डेव्हलपमेंट म्हण, मागीर ट्रेनिंग म्हण, तशें खूब असे गोंयकारांक लागून काम केले. तेजी थोडक्यात म्हायती दिवपाक हांव आमच्या तियोतीन सरा कडेन मागता की ताणें माचयेर येवन आपली 2 उतरां सांगची. सो जोरान एकदा ताळ्यो जावनी तियोतीन सराक लागून. सगळ्यांक देव बरी सांज. गोरेश भाऊ देव बरी करूं. म्हाका दिसता एक 2-3 वर्सां पयलीं ह्या जाग्यार युवा महोत्सव जाल्लो, खूब जाणांक खबर आसतली. आनी तेन्ना हजारांनी लोक भायर सरलो, कोणाक कसलीच भिरांत ना. आनी हे आमचें माणकुलें गोंय, आमकां कितें जाय तें आमी मेळोवन घेवपाचें आसा. आमी काम केलें जाल्यारच आमचें पोट भरतलें. अशें न्हू की कोणाक तरी भिवोन आमी चिड्डोन रावप. कोण तरी फोन करून सांगता की ते मिटिंगेक वचनाका. ही लोकशाय. लोकांनी लोकां पासत चलयल्ल्या ह्या राज्या भितर आमकां पूर्ण अधिकार आसा. आनी ह्या अधिकारान कोणूय समज आमच्या संविधानाच्या विरुद्ध वयता तेकाय विचारपाचो आमकां अधिकार आसा काय ना? मागीर आमी कोणाक भिवपाक जाय? आमची स्टायल अशी जाल्या, कोण एकलो ग्रॅज्युएट आनी कोण एकलो बोण्या कडेन पयशे आहा. ग्रॅज्युएट बोण्यागेर काम करता, तकली कोणाची? हो ग्रॅज्युएट हुशार आसा तेजी तकली. आनी काम कोणाचें? आनी आमी तेका सर म्हणटा. तेणे आमकां सर म्हणपाक जाय, पूण आमी तेका सर म्हणटा. तुमकां हांवें स्पेशल सांगपाची गरज ना. आतां तुमी पळयलां आसतलें राजकारण अशें चल्लां की एक बेबो काल ह्या पार्टीक, रात जाता म्हळ्यार दुसरे पार्टीक, त्या पार्टीक आपणाचें साधना म्हणून तो परतो 3रे पार्टीक. हें आयचें राजकारण. इतलीं वर्सां आमी सोंसले, आतां आमी अशेंच सोशीत रावतले? आमी अशें सोशीत रावपाचें? एकल्याक कोणाक ना अशें दिसलें, बाकीच्यांक कांयच पडून गेलें ना. आमी काम केलें जाल्यारच तुमकां हांवें सुरवातीक म्हणलां तशें पोट भरतलें काय ना? भरतलें काय ना? म्हणून आयज ह्या मिटिंगेचो संदेश दर एका घरांत, दर एका गांवांत, दर एका कुटुंबांत आनी दर एका मनशा मदें पावपाची गरज आसा. आमी आमच्या माणकुल्या गोंयचेर तर नदर मारली, आख्खेच गोंय पोखरून काबार केला. हे कोणें? तुमी काय आमी? त्या चोरांनी. ते म्हळ्यार आनी कोण ते सांगपाक नाका तुमकां. आतां आमी जाणा जावपाक जाय आमचो अधिकार कितें. आतां आमचो अधिकार कितें हे थोड्या उतरांनी सांगतलो जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गोंयकारां पासत झगडपाक सुरवात केली तेन्ना मोठो प्रश्न तयार जालो
तो म्हणल्यार गोंयकार कोण सारखे गोंयकार कोण आता तुमच्या नदरेंतल्यान गोंयकार कोण 15 वर्सांची सर्टिफिकेट घेवन आमी ते जॉब घेता जावं रेजिडेंट सर्टिफिकेट घेता ते आमी गोंयकार काय फकत हे आमी गोंयकार घेता काय तेय घेता ती 15 वर्सां सर्टिफिकेट ते म्हळ्यार मायग्रंट तेय घेता न्हू रिव्होल्युशनरी गोवन्साचें मन आसलें की खंय तरी गोंयकार हो आयडेंटिफाय जावचो देखून सादारण 3 वर्सां पयलीं रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पोगो बिल तयार केलें आतां हें पोगो बिल म्हणटा प्रायवेट मेंबर बिल ते तुमच्यांनी आमच्यांनी कोणाच्यानय करूंक जाता ते असेंब्लीक बसून तेणीच करूंक जाय म्हणना आमी ते तयार करून तांकां दिवपाक जाता म्हळ्यार ताका प्रायवेट मेंबर बिल म्हणटा ते तेणी असेंब्लीक चर्चेक हाडपाचे तेजेर चर्चा करपाची आमच्या लोकांक कितले फायद्याक पडटले ते तेणी पळोवपाचें आनी ते वेव्हारांत घालपाचें पूण 2.5 वर्सां पयलीं हें पोगो बिल पोगो म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन नीज गोंयकार हें बिल ह्या दळदिऱ्याच्या ह्या 40 दलालांच्या हातीक दिलें तेणी कितें म्हणलें जाण तूं अनकॉन्स्टिट्युशनल कायद्याक बसना आतां हांव तुमकां सांगता हें आमकां कायद्याक बसोवन घेवन हें कितले फायद्याक पडटलें तें तुमीच सांगचें हें पोगो बिल म्हळ्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जो मनीस पुर्तुगेज गेल्या उपरांत पुर्तुगेज केन्ना गेले ते जाणा तुमी पुर्तुगेज केन्ना गेले 451 वर्सां तेणी राज्य केलें पूण पुर्तुगेजांतल्यान आमी मुक्त जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं पयर मनयल्या 60 वर्सां 19 डिसेंबर 1961 आमी मुक्त जाले काय ना मातशें उलोवया कित्याक आमी फकत भाशणां करपा येयले ना आमी उलोवया हा तर 20 डिसेंबर 1961 28 डिसेंबर 1961च्या पयलीं कोण गोंयाक आसलो तेजो पाय माय शेपाय शेमाय आजी आजो हांकां सरकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हूण डिक्लेअर करचे तो खंय आसूं संवसाराच्या खंयच्याय तेंगशेक आसूं ताका पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हूण डिक्लेअर करचो क्लियर नीज गोंयकार आतां ह्या नीज गोंयकार म्हूण डिक्लेअर केलो जाल्यार ते कितें बेनिफीट जावचे कितें तरी बेनिफीट आसचे अशें दिसना तुमकां हा आतां तितून भितर पयलो पॉयंट आसलो 100% गव्हर्मेंट जॉब हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळचे दुसरो पॉयंट आसलो 80% प्रायवेट जॉब हे नीज गोंयकारांक मेळचे आतां 80% हे फकत पेपराचेरूच आसा काळे आनी धवे पूण प्रॅक्टिकली ह्या दलालांनी 8% 8 ते 10%च आमच्या गोंयकारांक प्रायवेट जॉब आहा सगळे जॉब तांकांच इकले ज्यो इंडस्ट्रियल स्टेटी आहा ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटीनी खरें म्हळ्यार आमचे गोंयकार आसपाक जाय आसले ज्या सुवातेर लाखांनी पगार आसा आमचे भुरगे शिकल्या पूण हांकां हे जॉब मेळ्ळ्या काय सो पोगो बिलाक दुसऱ्या पॉयंटाक 80% प्रायवेट जॉब हे आमकां मेळचे तिसरो पॉयंट कोमतारीच्यो जमनी ज्यो आमच्या पुर्वजांनी 2,500 वर्सां पयलीं दवरल्ल्यो त्यो आमकां मेळपाक जाय आज ह्या दळदिऱ्यांनी कश्यो तांकां दिल्या जावं तेंचे स्वाधीन केल्या हें तुमी पळयलां हें हांवें स्पेशल सांगपाची गरज ना हो अधिकार आमकां चवथो पॉयंट हावजींग बोर्ड प्रोजेक्ट जे गव्हर्मेंटान आमच्या पयशांनी आमच्या टॅक्साचो पयसो तो आमच्या पासत आमची गोंयची जमीन आमचें उदक आमची लायफ पूण रावता कोण भायले रावता सो ह्यो आमकां मेळपाक जायो पांचवो पॉयंट आज सरकाराच्यो स्किमी आहा कितली स्किमी जाणा तुमी लाडली लक्ष्मी हाऊसवायफ सिनियर सिटीजन आनी कितले जाणा पावल्या तुमचे मेरेन तुमच्या पंचांनी सरपंचांनी झेडपी तुमचो MLA जो मिनिस्टर आज जाला शॉर्टकट मारून हेणी तुमचे मेरेन पावयल्या ह्यो स्किमी सरकाराच्यो 1000 वयर स्किमी आहा ह्यो आमच्या सरकारान आमच्या पासत केल्ल्यो स्किमी आहा हेचो फायदो भलतोच घेता
ह्यो स्किमी 100% आमकां मेळपाक जायो. आमच्यो स्किमी आमकां मेळपाक जायो. 6वो पॉयंट, ट्रेड लायसन्स कॉन्ट्रॅक्ट बिझनेस हे सगळे गोंयकारांक मेळपाक जाय. खंयच्या गोंयकाराक कापसतात ना एक रस्तो करपाक आमकां वयले लोक जाय रस्तो करपाक. हे तुमच्या रस्त्याक डांबोर घाला, तो डांबोर घालपाक तुमकां भायले लोक जाय आसले काय गांवचे कोणाक कापसतात नासली तो टेंडर मेळ जाल्यार करपाक. कोगोबिलाक 6व्या पॉयंटाक हो सगळो हे टेंडर कॉन्ट्रॅक्ट ट्रेड लायसन्स ही सगळी गोंयकारांक मेळपाक जाय हे क्लियर बरयलां. समजलें तुमकां? हे बिल तयार केलें आनी ह्या दळदिरांक दिलें तेन्ना तेणी म्हणलें हें अनकॉन्स्टिट्युशनल. आतां तुमकां विचारता हे बिल असेंब्लीक पास जाल्लें जाल्यार गोंयकारांक हेजो फायदो जायनासलो? बिले काय कितें रे आवाज ना सो ताकद नाशी. परतून तुमकां विचारता हे बिल समज हेणी 3 वर्सां पयलीं असेंब्लीक पास केल्लें जाल्यार हेजो फायदो गोंयकारांक जायनासलो? जातालो. पूण तेणी कितें केलें? फाटल्या दारान ते भुमिपुत्रा म्हण बिल हाडलें. गोंयांत 30 वर्सां रावलो तो गोंयकार, मान्य आहा तुमकां? तेणी कित्याक लागून हाडलें तें? की तांकां सांबाळपाक, जे 30 वर्सांचे कोण ते मायग्रंट आहा न्हू तांकां सांबाळपाक. तो प्रमोद सावंत सीएम सांगता की ते भुमिपुत्रा म्हण ते खंय तुमकां कुस्तार पडटा जाल्यार खंय तें उतर काडटा. दुसरें तो सांगता तुमकां कितें सजेशन दिवपाक जाय जाल्यार खंय तुमी 600 वर्ड्सां भितर 600 उतरांनी तुमचें सजेशन दिवचें. चवथें तो सांगता, तिसरें तो सांगता की तुमकां नाका जाल्यार तें खंय बील आमी फाटीं घेतात. इतलें जाण जाया ते कशें फटयता ते. हें बील असेंब्लीक पास जालां, गव्हर्नरा मेरेन पावलें. कित्याक असेंब्लीक पास जाल्या उपरांत तेजो प्रोसेस गव्हर्नरा फुड्यान वयता. तेच्या उपरांत पयर एक असेंब्ली जाल्या 1-2-3 दिसांची. ह्या असेंब्लीक तेणी तांकां जाय जाल्यार तें विड्रॉ करूंक जायनासलें. जातालें काय ना? केलां. मागीर कोणाक फटयता तुमी पट्टेवाले? कोणाक फटयता? खंयच्याय बिलांतले एक उतर काडपाक सीएमाच्यान जायना. जो मेरेन ती असेंब्ली भरना तो मेरेन तितूंतलो एक कॉमा, एक पॉयंट पासून, एक वर्ड पासून, एक उतर पासून चेंज करूंक मेळना. ते कोणाक फटयता? कायदे आमकांय खबर आहा. तुमी आमकां फटोवन करतले कितें? तुमकां हांव एक याद करून दिता. तुमकां सगळ्यांक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो एक संदेश मेळ्ळो थोड्या वर्सां पयलीं. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगलें कितें तुमकां की सगळ्यांक अकाउंट करा म्हण बँकेन. सांगलें? सांगलें न्हू? आनी मागीर एक स्पीच येयली. म्हणजे सारको हाडाचो एक मनीस तो आतां तो, मेरे देश के भाइयों और बहनों, हर एक अकाउंट में 15 लाख आएंगे. येयले 15 लाख. अरे कोणाक फटयता तुमी? आता ते टीएमसी वाले येयल्या. तुमी खंय तेंचे कडल्यान रजिस्टर जावपाचें. 5-5 हजार खंय तुमगेल्या अकाउंटाक येतले. कोणूय तर कोणाचोय लागींचो आसा जाल्यार कलकत्ता फोन मारून विचारा तांकां कितल्याच्या अकाउंटाक 5-5 हजार येता काय म्हण तेंचो गव्हर्मेंट येयला. ह्या आम आदमी वाले येता. पयला न्हू तुमी आम आदमी वाले? ते सांगता जो कोण कोंकणी उलयता तो गोंयकार. म्हणजे ते कितें करूंक सोदता? आमचे गोंयकार भाव आनी भयणी ह्यो तेंचे मदें गेल्यात. तेणी रियलायज जावपाक जाय तुमी आमच्या गोंयकारांक फटयता. सारकें काय ना? जे टीएमसीक गेल्या, जावं तो लुईजीन फालेर, जावं तो वो कोण तो रिजिनाल्ड, हेणी तेंच्या गांवांक कितें केलां? पयशांक लागून गेल्या. पयशे बरे पडल्या. तुमी कोणाक फटयता? अरे ह्यो भायल्यो पार्ट्यो गोंय चलयतल्यो. आमी पळयला काँग्रेस आनी बीजेपी ह्यो भायल्यो पार्ट्यो हेणी गोंयची कशी नाशाडी केली ती पळयला काय ना? मागीर आतांय
आमी हे दिल्लीवाले येतात ते दिल्ली म्हणटे जाणा बरो उगडास येयलो दिल्ली म्हणटे युनियन टेरिटरी रन बाय सेंट्रल गव्हर्नमेंट युनियन टेरिटरी आमी पयलीं संघ प्रदेश आसले युनियन टेरिटरी गोवा दमण एंड दीव याद आहा तुमकां तशें दिल्ली युनियन टेरिटरी बारीक आनी आमी व्हडले आमी स्टेट हे बारीक आहा ते आमकां सांगतले म्हळ्यार चेडो आहा तो बापायक सांगता सारकें मातशें पूण रियलायज जाया मरे आनी कितें म्हणटा जाणा की कितें तरी गोंयांत बदल करया अरे ते आली नायक आनी ते सगळे तो कोण वतो महादेव नायक आनी तांकां घेवन तुमी बदल करतले कसलो हा हो बदल करपाक जातलो तेणी येणी सत्तेर रावन सगळे लोकांक लुटून काबार केले आनी हांकां घेवन तुमी बदल करतले हा आयची आमची परिस्थिती आमी आमचेर हाडल्या आमीच हाडल्या कारण इतली वर्सां आमी ओगी रावले आनीक कोण तरी एकलो येता कोण तरी व्हडल्या घरांतलो कोण तरी जेचे कडेन भरपूर पयसो आहा व्हडलो बंगलो आहा खूब गाडी आसा तो येता आनी सांगता हांव इलेक्शनाक बसला म्हाका वोट मारा आनी आमी सगळे मारली दबाड वोट मारली कितें केलें ताणें आमचें कितें केलें आज रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जी ग्राउंड टीम आसा जे सदांच वावुरपी आहा हेंचे कडेन डिस्कस करून कॅन्डिडेट थारायला जो कॅन्डिडेट लोकांक सगळे एकवटान मुखार वतलो आमकां जाय आमचें गोंय आमी कशें साल्वार करपाचें हें विजन आसपाक जाय हेंकां दळलेऱ्यांक विजन आसा हांव तुमकां इतलेंच सांगता ते कितें म्हणटा तूं कितलें शिकपा रे हांकां पयलीं शिकोवपा इचारतले तांकां तूं कितलें शिकलो हाका पयलीं शिकप पासून जायना दुसऱ्यांक इचारतलो जाल्यार तुमचोय आहा एकलो ते कितलें शिकपा तें तुमी जाणा फक्त फोनाचेर काम जाता हेका आडय तेका आडय एका मिटिंगेक वचनाका तेका तें करनाका बोणो तो आमी ह्या बोण्याच्या फाटले वर्साक रावली पुरो मरे आतां दर एकल्यान रियलायज जावपाचें आहा आमकां कोण कसो मुखार वतलो आयचे आमचे कितलेशे भुरगे बेकार आहा म्हणटा आमी पूण ते बेकार कित्याक लागून उरल्या हेणी आमच्या भुरग्यांक कितें शिक्षण जाय तांकां कसलें शिक्षण मेळ्ळें जाल्यार तांकां जॉब मेळटले हेजेर केन्ना तरी विचार केला हांव तुमकां विचारता आमचे कितलेशे गांवांनी म्हाले आहा म्हाले हय मरे तुमच्या गांवांत तुमचो म्हालो केस कातता तो गोंयकार काय भायलो न्हू ते केस कातरून लाखभर जोडटा आनी आपणाच्या गांवांक धाडटा ते लाखभर जोडटा ते गोंया मोडटा हा ते आम आदमी वाले पयर सांगता की गोंयकार जे भायर गेल्या तांकां कसलो अधिकार ना म्हूण भायर गेल्या तांकां अधिकार ना आमचो दर एक गोंयकार जो भायर काम करता तो भायर सावन जोडटा आनी गोंया काडून मोडटा रॉंग उलयला हांव फालतू उलयला सारकें मरे पूण तेंचे ते दिल्लीवाले येता तेंची नदरच अशी की खंय तरी दोंगर आहा न्हू तो आख्खो दोंगरूय इकतो घेवपाचो आनी तेका लागून तांकां गोंया येवपा जाय आयज आमचेर दीस येयल्ले आहा आमचेर वेळ येयल्लो आमचें गोंय आमी सांबाळपाचो आनी आयज आमी आमचें गोंयचेर जर चिंतलें जावं गोंयचें चित्र तर आमी दोळ्या मुखार हाडलें जाल्यार म्हाका दिसता आमची झाडां पेडां सगळें रडपाक लागलां कित्याक इतली नाशाडी जाल्या ह्या लोकांनी इतली नाशाडी केल्ली आहा की फाटल्या तेंपाक मायनिंगाच्या नांवान तुमी जाणा मायनिंग कितें कितें करून सोडलें तें पयलीं हेचे पयलीं कोणाक त्रास नासले सिस्टमॅटीक जातालें पूण अकस्मात कितें केलें तें तुमी जाणा अशें म्हणून दर्यावेळो पूण हेणी सोडल्या त्योय काबार केल्यो सगळीं खंयची भायलीं हॉटेलां हाडलीं आतां तुमच्या गांवांतल्यान कोळसो ट्रान्सपोर्टेशन जाता जाणा न्हू तुमी डबल ट्रॅकिंग हेचो गोंयकाराक नये पयशांचो तरी फायदो जाता काय गोंयकाराच्या आपणाच्या बोल्साक हात घालून आपणाचे पयशे हे जे कोळशाक लागून दुयेंस जाता ते खातीर मोडपाचे
आम्ही आमचे दुयेंस क्युअर करपाक लागून आमच्या बोल्सांतले पयशे मोडून आमी ही दुयेंसां क्युअर करपाचें काय ना, दोतोराक घालपाचें काय ना, जाल्यार आमकां कोळशाची गरज कितें आहा? फायदा आमकां गोंयकारांक एक ट्रेन वयता, एक वॅगन वयता, ती सादारण 5 किलोमिटर तो तेजो हें आसा न्हू कोळसो, तो 5 किलोमिटर ट्रॅव्हल जाता. तुम्ही ते कुळे खबर घेया लोकांची कशी तेंची हालत जाल्या ती. हे कोण कोण करता कोण? हे आमकां फायद्याचें? आमकां हेची गरज आहा ह्या कोळशाची? सगळीं उतर दिता ते आमी हें करतले, आमी तें करतले, तें करतले. कितें केलां? 10,000 नोकऱ्यो. कितले पयशे एक नोकरेक? 30 लाख 35 लाख. आणि ते कोणाच्या बोल्सांत? सरकाराच्या तिजोरेक काय यांच्या बोल्सांत? यांच्या बोल्सांत. म्हणटच तुम्ही लोकांक फटयतशे जालें ना? आवयन बापायन आपणाच्या पोटाक मिरयो घालून आपणाच्या भुरग्यांक शिकयली आनी वाडयली, पूण जॉब दिवपाच्या टायमार आनी लाख भायर काडपाक पडटा. ही आमची परिस्थिती. पूण रिव्होल्युशनरी गोवन्साचे सरकार 2022 खात्रेन येता आणि तुम्ही रिव्होल्युशनरी गोवन्साचे सरकार हाडटले म्हळ्यार हाडटले. देखूनच रिव्होल्युशनरी गोवन्सान 40 कॉन्स्टिट्युन्सीनी आपले उमेदवार जाहीर करपाचें थारायलां. आता मेरेन 26 जाले. जाणा तुम्ही 26 उमेदवार. पूण यांचे कडेन काँग्रेसीन पयर नाटक केलें की उमेदवार डिक्लेअर करपाचे. ते तेंचे उमेदवार आसा तेंची पार्टी आसा. आमकां जाय कितें? आमचें सरकार आमकां हाडलें जेणे करून आमचे प्रश्न आमी सॉल्व करपाचे. हांव तुमचो चड टायम घेना कित्याक मनोज उलोवपाचो आसा, तुमचो कॅन्डिडेट उलोवपाचो आसा. इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता की 2022 आमी एकामेकाक मेळया, एकामेकाक सांगया, आमची कितें दुस्मानकाय आसा जाल्यार पयस करया, गोंयकार एकठांय जावया आणि 2022 इलेक्शनाक रिव्होल्युशनरी गोवन्साचो सरकार घडून हाडया. हो आशिल्लो आमचो तियोतीन सर. आणि आता चड टाइम काडना, आता तुमच्या मुखार येता आमचो सावड्डेचो कॅन्डिडेट, तो यंग आसा, डायनॅमिक आसा, हँडसमूय आसा. तर तुमच्या मुखार चड टाइम काडनासतना आपयता आमचो विपिन नायक. एकदा जोरान आवाज जावनी उंचो. बरेच वादेक सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा आणि थँक्यू तुम्ही मोठ्या क्राउडान हांगा येयल्ले आसा. मातसो आबूजूय आसा आयज मोठ्या स्टेजीचेर खूब दिसांनी उलयता. ओके ओके सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आमच्या तियोतीन सरान खुबशे रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बद्दल सांगलें. ओके सो आमची सावड्डेची टीम रेव्होल्युशनरी गोवन्सा खातीर कितें कितें इनिशिएटिव्स केल्ले आसा सो फार हांव पयलीं ते तुमच्या मुखार हाडटलो. ओके म्हाजें इंट्रोडक्शन जें आसा हे आमचे जे ओपोनंट्स आहा हांव पयलीं तांकां इंट्रोड्यूस करतलो आणि तेच्या नंतर म्हणजे तेंच्यांनी आज पर्यंत कितें कितें प्रोग्रेस केल्लो आसा सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो तुमकां दाखयतलो आणि तेच्या नंतर हांव म्हाजें इंट्रोडक्शन करतलो. ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल आमचे जे गोंयकार भाव भयण आसा अजूनय तांकां खुबसो डावट आसा. तांकां अशें दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी आसा ती फक्त मायग्रंट्सांक धांवडोवपा खातीर फुडें सरल्या म्हणून. ओके सो आतां आमच्या खातीर ओके मायग्रंट्सांक काडपाचो एक इम्पॉर्टंट टॉपीक, बट त्याच भायर भरपूरशे इनिशिएटिव्स जे आसा पळय जे आमी आज पर्यंत केल्ले आसा पयलीं हांव ते तुमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. सो फार रेव्होल्युशनरी गोवन्सान कितें कितें केल्लें आसा तें हांव प्ले करता.
कितलेशेच आमचे इनिशिएटिव्ह आसा. तितूंतलो एक पयलो इनिशिएटिव्ह आमचे धंदेकार आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान एक इनिशिएटिव्ह स्टार्ट केल्लो, कारण आमचे कितलेशेच गोंयकार भाव भयण आयज बिझनेस करता काय ना. बट आमकां कितें प्रमोशना खातीर प्लॅटफॉर्म आसलो हेच्या पयलीं, खंयच्या तरी सरकारान केल्लो हो प्लॅटफॉर्म. बट आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमी हो सुरवात केल्लो. सो तुमकां एक एग्जांपल दिता म्हणजे आमी कितें कितें केल्लें पळय. सो आमी एका मरड धारबंदोडा पंचायतीच्या एका गांवांत आसले, आनी हे आमी आमची गांवची जी बायलां आसा ती वर्मी कंपोस्ट करताली. सो हें एक एग्जांपल तुमच्या मुखार लावन हांव हाडटा. व्हॉल्यूम मातसो. ओके, सो तेजो म्हणसर हांव सांगता तुमकां. सो आमी हेंचे कडेन गेल्ली आनी हेंचे जे वर्मी कंपोस्ट जे आसलें मॅन्युअर ते ती कितलीशीच वर्सां तांकां ट्रेनिंग दिल्लें आनी ती ट्राय करताली सेल करपाचें. सो तांकां सेल जायना जालें. सो आमी जस्ट पावले तेंचे कडेन आनी तांचो एक व्हिडिओ काडलो आनी आमचे धंदेकार प्लॅटफॉर्माचेर आमी शोकेस केलो. ओके, सो आता स्त्री क्रांती म्हणून आमचो आनी एक इनिशिएटिव्ह. आता तुम्ही सांगा तुमच्या आमच्या बायलांक खातीर किंवा भयणी खातीर कितें तरी सेफ्टी आसा ह्या गोंयांत? कितें तरी सेफ्टी केल्ली आसा? आमचे गव्हर्नमेंट कसले तरेची तरी ट्रेनिंग्स प्रोवायड करना रायट. सो आमी आमचे कडेन आज सरकारन आमचे कडेन आज पयशे ना तरी सुद्दां आमी आमच्या कॉन्ट्रिब्युशनाचेर आमची ट्रेनिंग्स घडोवन हाडपाक लागले. सो तितूंतली थोडी एग्जांपलां तुमकां आमी दाखयता जी आमी सावड्डें टिमीन आज पर्यंत केल्ली आसा. हे असले मशरूम फार्मिंग ट्रेनिंग. हेजेर आमी स्किल डेव्हलपमेंट आनी इनिशिएटिव्ह प्रोग्राम्स असले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतले. कोणाक पयली व्हिडिओ पळया आनी तेच्या नंतर हांव उलयता ह्या टॉपिका बद्दल. ही असली आमची मशरूम ट्रेनिंग आणि अश्योच आमी कितल्योश्योच ट्रेनिंग केल्या. आता तुमकां कितल्या जाणांक खबर आसा की आमच्या गोंयांत कितले तरेचे हॉटेल्स आसा आणि कितली हॉटेल्स आहा? कितें आयडिया आसा तुमकां आमच्या गोंयांत कितले तरेचे कितले टुरिस्ट येता गोंयांत? कितें आयडिया आसा? काय ना रायट. सो आमच्या गोंयांत अप्रॉक्स एका वर्साक ऑलमोस्ट 80 lakhs टुरिस्ट येता. आता फॉर एक्झाम्पल हांगा सगळ्यात लागचे जे आमचे हॉटेल आसा दूधसागर रिसॉर्ट अँड स्पा. ओके, तुमकां सगळ्यांक टी लायट कॅन्डल खबर आसा? टी लायट कॅन्डल्स आमी दिवाळेक लायता बारीकश्यो कॅन्डली. ह्यो खंयच्यान येता? ह्यो सगळ्यो भायल्यांतल्यान येता. हेंचो जर प्रोडक्शन कॉस्ट जर तुमी चिंतीत व्हडलो पडना. एक ऑलमोस्ट 60 रुपीजान आमी हे सेल करता. आणि हेच प्रॉडक्ट जर आमी आमच्या घरा कडेन केल्ले, मे बी गव्हर्नमेंटान हेच्या पयलीं ट्रेनिंग दिल्ली आसत, बट ती कशी सेल करप ती दाखयल्ली आसा हेच्या पयलीं ना रायट. सो आमी चिंतता आसतना चिंतले की आमी जर होच जर प्रॉडक्ट आमचे एक तेजेर स्टिकर लायले. फॉर एक्झाम्पल एक प्रॉडक्ट ऑफ गोवन ओरिजीन पोगोज,
तेच जर लायले आणि आम्ही जर ते प्रोडक्शनाचे हांगा जाल्ले एक फॉर एक्झाम्पल मोल्या जालें आणि तेच प्रोडक्शन जर काणकोण जालें आणि तेचेर जर आमी स्टिकर लायले जाल्यार गोंयकार खंयच्यो कॅन्डल्स घेतलो आयज आमच्यो घेतलो रायट कोको कॅन्डल्स घेतलो रायट सो तेच आमी प्रत्येक बायलांक वचून समजोवपाक ट्राय करपाक लागले आणि तेचा आसलो एक स्त्री क्रांतीचो नेक्स्ट आसलो तो आमचे मतदार आता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमचे मतदार इनिशिएटिव्हा थ्रू आमी कितें केल्लें तुमकां खबर आसा सावड्ड्या मतदारसंघात अशें दिसता की कांयच मायग्रंट्स ना कशें सो आसा काय ना सावड्ड्या मतदारसंघात मायग्रंट्स आसा रायट सो अप्रॉक्स तुमच्या अकॉर्डिंग कितले आसतले कितें गॅसीस सॉरी आयकपाक येना ओके सो आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघात इतले ना सो आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सीट हाडपाक आयज भरपूर म्हणजे चान्सीस आसा सो आमी जेन्ना फायंड आउट केले ते आसले ऑलमोस्ट 2900 मायग्रंट वोटर्स ओके सो आमी तेंची कॅन्सलेशनाक घातले कॅन्सलेशनाक घालता आसतना खुबशे डाउट्स आसता रायट सो आमी जेन्ना कॅन्सलेशनाक घातले तेन्ना आमी इमिडिएटली तेजेर एक रिस्पॉन्सान बरयल्ले की कायंडली इन्व्हेस्टिगेट हांव तुका जस्ट आमचे फाटल्यान फोटोज आहा तुमी पळोवपाक शकता सो आमी दीस रात एक करून आमचे सगळे जे इलेक्ट्रोरोल असले ते आमी सगळे वांगडा बसून तेंच्यांनी प्रत्येक नांवां प्रत्येक इलेक्ट्रोलाचेर जे नाव आसा एक नाव आमी पयलें सॉर्ट आउट केलें आनी आमी मायग्रंट वोटिंग कार्ड कॅन्सलेशनाक घातले हो एक बारीकसो व्हिडिओ टीव्हीचो जो कोर पेपर आसा तो आसा तो आमी तेजेच कडल्यान जाणून घेवया की आमी फायंड आउट करता आसतना कितें फायंड आउट केलें माझा तो विष्णू गावडे अजून एक पंचायत आळवडा माझ्या आवडता 307 हे 3 वोटिंग कार्ड माझ्या नावावरल्यान 3 कार्ड मायग्रंटला रत्नागर ते प्लीज चेक करा आणि अशाच प्रकारानं जे सगळे अशीच वोटिंग कार्ड जंपल ह्या मायग्रंट केल्या चेक करा काय झाल्या तो आमच्या आधी पेपर प्लीज चेक आमचे उत्तम भावा एकदा जोरान ताळयो जावने खूप कमी लोक आसा जे फुडें येवन उलोवपाक सोदता सो आमचो जो उत्तम भाव आसलो हेणे कितें केलें आमचे जे वोटिंग कार्ड कॅन्सलेशन जेन्ना आमी घालताले आमी फायंड आउट केले की कितलेशेच वोटिंग कार्ड जे आसा आतां आमी म्हणटले की कशे तरेन आमी फायंड आउट करता सो कितलीशीच आमचे एक वॉर्ड जो आसा पंचायत धारबांदोडा पंचायत फॉर एक्झाम्पल तेजें नांव आसा तें प्रतापनगर ह्या प्रतापनगरची जी जितली घरां आसा तेजी कितलेशेच घरांचेर जो हाऊस नंबर दिल्लो आसा तो इन अँड अराउंड बाकीचे जे वॉर्ड आसा आणि जी बाकीची घरां आसा वेगळ्या वेगळ्या वाड्यांचेर त्या वाड्यांचो त्या दुसऱ्या वाड्यावयल्या घरांचो तेंचेर हाऊस नंबर पार्टिशन करून दिल्लो आसा सो मे बी तुमचीय आसपाक शकता आणि हे व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल करताले किंवा जेन्ना आमी स्प्रेड करताले तांकां सगळ्यांक एक मेसेज दिवपाक सोदताले की जर तुमकां तुमची फायंड आउट करपाक जाय आसली जाल्यार तुमी आमचे कडेन येवन ही फायंड आउट करपाक सोदताले आनी तेतूंतलो एक बारीकसो आमचो इनिशिएटीव केल्लो नेक्स्ट इनिशिएटीव ओके आता नेक्स्ट जो आसा तो आमचे इश्यूज आता आमी अशें दिसता आमकां अशें खबर आसतलें की आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघात आमचे कितलेशे इश्यू आसतले आसा काय ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो आमचो जो PWD मिनिस्टर आसा दीपक बाब पावसकर PWD मिनिस्टर रायट कितले जाणांक खबर आसा आमच्या सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन PWD मिनिस्टर आसून सुद्दां आज पर्यंत आमकां उदक सारकें मेळना आमकां आज पर्यंत अशे थोडे गांव आसा त्या जाग्यार टॉयलेट्स मेळना हो पोखरेमळ म्हणून एक गांव काल्या पंचायतीचो त्या गांवान आमी विजीट करपाक गेल्ले तेन्ना आमी फायंड आउट केले तुमीच आयकून घ्या ह्या भाऊ जो आमचो आसा पळय तो उलयतलो तुमी आयकून घ्या साऊंड हॅलो आता तुम्ही
किती टँकर त्यो टाकी कोणी दिल्यो काय वगैरे सो त्या टाक्यांचेर यूज आसता त्या टाक्यांचेर तुमकां पावता पळयात हें, ही रियलिटी आमची सावड्ड्या मतदारसंघाची. आणि आमचो मिनिस्टर जो आसा PWD मिनिस्टर, आमच्या गांवांत न्हंयो व्हांवता तरी सुद्दां गांवांत उदक ना. आणि खूब कितें कितें आसा, दाखयता तुमकां फुडें. ओके, सो हो आसलो आमचे इश्यूज. सो आमी प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाड्यार वचून डिफरंट इश्यूज हायलायट केल्ले आसा आनी तितूंतलो हो एक इश्यू आसलो. आतां आनीक आमचो इनिशिएटीव आसलो, लेट्स हेल्प गोवा. आतां त्याच्या बद्दल तुमकां सांगता. जेन्ना काल्या एका गांवांत एका घराचेर वीज पडलेली मावळिंग्या ह्या गांवांत, आनी प्रत्येक आमदार किंवा प्रत्येक जो एक्स MLA किंवा प्रत्येक मिनिस्टर तेंच्या दारान गेलो आनी तांकां सांगलें की ते तुमकां हेल्प करतले म्हणून. तशेंच आनी एक एग्जाम्पल आसलें, कुळ्या एका गांवांत, कुळ्या जो गांव आसा तितूंतलो एक भाचो आसलो आनी आमकां अशें आयकपाक येलें की तांकां त्या भुरग्याक एक डिसीज जाल्ली आसा, एप्लास्टीक एनिमिया म्हणून. आनी ह्या डिसीजेचो जो एक टोटल ओवरऑल एक्सपेंडिचर जो आसलो तेंचो तो ऑलमोस्ट आसलो 25 ते 30 लाख. सगळ्यात पयलीं आमी रेव्होल्युशनरी टीम तेंचे कडेन गेली, विदावट एनी पॉलिटिकल हेतू घेयनासतना तेंचे कडेन गेले, थंय तेंचे कडेन उलयलो आनी आमी इमिडिएटली आमचो व्हिडिओ काडलो आनी आमचो जो प्लॅटफॉर्म आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी आमचे जे फेसबूक पेजीस आहा किंवा फेसबूक व्हिडिओज जे आमचे शेअर जाता तेजेर आमी घातलो. ओके, सो प्ले करून दाखयता तुमकां. सो जेन्ना हांव आमी घातलो पळय, बाकीच्यांनी खूब जाणांनी तांकां प्रॉमीस केल्लें. फॉर एक्झाम्पल कालेच्या एस्पेशलीच्या घरान तेंच्यांनी तांकां सांगलें की आमी तुमचें घर बांदून दितले, आमी तुमकां येवन सगळें करून दितले, सारकें करून दितले. खबर ना आमकां तेंच्यांनी केलें काय ना, बट आमी इमिडिएटली जेन्ना आमचो जो व्हिडिओ जेन्ना तेजेर शेअर केल्लो, कितलेशेच लोकांनी डायरेक्ट गुगल पे केले तांकां आनी त्यो रिसिप्ट्स आमच्या फेसबूक प्लॅटफॉर्माचेर शेअर केल्ल्यो. आज पर्यंत खंयच्या तरी गव्हर्मेंटान अशें केल्लें आसा की इमिडिएटली कोणाक रिफंड मेळ्ळो आसा. सो हो एक आमचो आसलो इनिशिएटीव. पळया हो व्हिडिओ. सिव्हिअर प्रॉब्लेम असल्यान सध्या सफर करता आणि प्रॉब्लेम एक प्लास्टिक एनिमिया म्हणून त्याचा एक्सपेन्स जो सांगला सध्या तो मुंबई बाय जिराबाई वाडिया हॉस्पिटल फॉर चिल्ड्रन मुंबई या हॉस्पिटलान सध्या ट्रिटमेंट घेता आणि त्याचा ओवरऑल जो खर्च आसा तो 25 लाख रुपये एका सध्या सांगलेलो आसा. सो 25 lakhs इज फक्त तुझी हॉस्पिटल फीज आणि बाकीचे वेगवेगळे तरेचे फीज आसा. सो जेन्ना ताका मोंबय ताका रावचो पडटा जाल्यार ताचे वेगवेगळे तरेचे आनी एक्सपेन्सीस आसतले. सो दीस जो एमावंट जो आसा 25 लाख रुपये इट इज नॉट एन इजी एमावंट. तो जर अफोर्ड केलो जाल्यार खंयच्याय एका नॉर्मल गोंयकार फॅमिलीक म्हाका दिसता की अफोर्ड करपाक पॉसिबल ना. सो आमी एज रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमची एक फॅमिली आसा आनी आमच्या गोंयांत म्हाका दिसता आमी आज जे हांगा ह्या घरान येयल्या ते एक नॉट पॉलिटिकल हेतू घेवन येवना, एक तर पयली गोश्ट क्लियर करता. दुसऱ्यांकूय सांगता आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे भाव आसा अख्खे गोंयभर हांकां हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता की जर तुमचे कडल्यान कितेंय जर कसलोय एक बारीक सुद्दां हेल्प जाता, तुमी 10 रुपया डोनेट करपाक सोदता, 100 रुपया डोनेट करपाक सोदता, 1000 रुपया दिवपाक शकता किंवा जर तुमकां मोठ्या एमावंटार तुमी डोनेट करपाक सोदता जाल्यार वी आर वेलकम. आमी आमचो जो व्हिडिओ आसा त्या व्हिडिओन तुमकां एक बारीकसो स्क्रीनशॉट दिसतलो. ते सो स्क्रीनशॉट डायरेक्ट त्यांचो QR कोड घालून आमी पेमेंट रिक्वेस्ट केल्ले आनी तांकां भरपूरसो पेमेंट येयल्लो. आज पर्यंत खंयच्याच गव्हर्मेंटान हे गोश्टी केल्ल्यो ना लोकांक हेल्प करपाक. तशेंच हे आमचे बाकीचे भरपूरशे इनिशिएटिव्ह जे आसा ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स रन करता. GP न्यूज आमची फियरलेस जर्नलिझम, तशेंच आमचे मतदारां बद्दल तुमकां सांगलें, तशेंच आमचे धंदेकार गोवा फ्रेश, अशें आज पर्यंत तर फक्त इतलेच इनिशिएटिव्ह आहा. जर आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें जर सरकार घडयलें, ह्यो फक्त 7-8 आसा, अश्यो कितल्यो येवपाक शकता सांगा तुमी? हजारांनी, रायट? सो नेटान उजो जावनी. ओके, सो दिस इज अजित. नेक्स्ट. प्ले कर. ओके, सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमचे सावड्डे मतदारसंघ. ओके, आज पर्यंत आमकां एक प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा खंयच्या भुरग्याचो असो लायव्ह खंयच्या तरी स्टेजीर एक कोणाक टॅलिकास्ट करपाक दिल्लो आसा हेच्या पयलीं केन्ना? आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघात कितलेशे टॅलंट्स आसतले, रायट? आसतले, रायट? कोण रांगोळी काडपाक बरो आसतलो, कोण कुकिंगान बरो आसतलो, कोण फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता कोण स्केच काडपाक बरो आसतलो. अशे कितलेशेच आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघात टॅलंट आहा. पण भुरग्यांक आज खंयच्याच भुरग्यांक आज प्लॅटफॉर्म दिल्लो, कितले जॉब्स दितले करता आनी लाचार करून दवरता.
आज ह्या जॉबा खातीर आज भुरगे आमचे फुडें सरना, बट आज हांव एका भुरग्याक कन्विन्स करपाक पावलो. हो भुरगो म्हाका सदांच हेल्प करता. हांवें फाटल्यान जें प्रेझेंटेशन आसा तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. आमची जेन्ना आझाद मैदानाचेर मीट जाल्ली, म्हाजी जी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म जो आसा, राजी सावड्डें पेज जो रन जाता किंवा आमचो फेसबूक पेज जाता, हो सगळो प्लॅटफॉर्म हो भुरगो पळयता आयज. ओके, सो पयलीं आमी तेजी एक वेबसायटूय आसा, हय तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता. ओके, प्ले कर व्हिडिओ. सो हेचे सगळे आसा पळय हँडमेड स्केचीस आसा एका भुरग्याचे. वयर दिला तो कॉर्नराक रियल फोटो आणि स्केचीस. तेजी वेबसायट जावन आसा. तर तुमकां तुमचो स्केच जर काडपाचो आसा, तुमी त्या वेबसायटीचेर वचून तुमी ताका कॉन्टॅक्ट करून तुमी तुमचो स्केच काडपाक शकता. आनी जे प्रायजीस आहा मोठ्या लाखांनी किंवा करोडांनी ना, फक्त हजाराच्या अमाउंटाचेर आसा. तर कोणा कोणाक आपलो स्केच काडपाचो आसा? ओके, सो कशें दिसलें तुमकां? सो तुमकां एक सगळ्यांक एक सरप्रायज दिवपाचो आसा हांव, आनी तेकाय सरप्रायज दिवपाचो आसा. हो जो भुरगो, हेजें नांव अजीत नायक जावन आसा आनी हो आमच्या स्टेजीच्या सायडीक आयज उबो आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करता की तेणें प्लीज स्टेजीर येवचो. मोठ्यान ताळयो जावची ह्या भुरग्याक. सो कशें दिसलें तुमकां तेजे स्केचीस पळोवन? आमचे सावड्ड्या मतदारसंघान असले टॅलंट कितलेशेच आसपाक शकता काय ना, बट केन्नाच असले टॅलंट शोकेस केले ना. नेटान ताळ्यो जावनी ह्या भुरग्याक. हो एक आमचो रेव्होल्युशनरी भुरगो. थँक्यू. अजीत कितें उलोवपाक सोदता? तो मातसो शाय आसलो, बट तरी सुद्दां ताका आयज स्टेजीर हाडलो हांवें. ओके, देव बरें करूं अजीत. नेक्स्ट तुम्ही सगळ्या एक मे बी हांव केन्ना ओपोनंटा बद्दल म्हाज्या उलयतलो म्हणून आतुरतेन वाट पळयता आसतले. सो मे बी आतां तो टायम येत आहे. ओके, सो ह्या इलेक्शनाक 2022च्या इलेक्शनाक कितलेशेच ओपोनंट आसा काय ना? रायट, कितले आसतले? 6-7 तरी आसपाक जाय. रायट, सो हांवें थोडे चूज केले जे मे बी हांव ओपोनंट म्हणून कन्सिडर करता, कॉम्पिटिशन म्हणून कन्सिडर करता, जस्ट ओपोनंट म्हणून कन्सिडर करता. आनी ह्या ओपोनंटाची आयज लायकी दाखोवपाक हांव तुमच्या मुखार येयल्लो आसा. ओके, सो पयल्या सुवातेर प्रेझेंटींग बिफोर यू ह्यो पार्टी दिल्लीच्यान किंवा बंगालच्यान आज आमच्या गोंयांत येता आनी आमचे गोंयचेर राज करपाक सोदता. तेंच्यांनी आपल्या स्वताच्या एरियेन केन्ना आपलें पयल्लें आसा कितें? तुमकां दिसता तेंच्यांनी आपली जी एरिया आसा ती सारकी केल्ली आसा आयज? ही आम आदमी पार्टी, केजरीवालाची पार्टी, मनोज खूब उलयता हेच्या बद्दलूय, पूण हेंच्यांनी आपल्या पार्टीन कितें केल्लें आसा आपल्या एरियेन? कांयच केल्लें ना. हांव तुमकां तेंची रियलिटी दाखयता की तेंच्यांनी कितें केल्लें आसा. हो अरविंद केजरीवाल 4 वर्सां फाटीं सांगतालो एल्विस गोम्स त्यांचो सीएम कैंडिडेट असलो. जाके इस मुद्दे को उठा सके. अगर आप बीजेपी को वोट दोगे और केंद्र में भी अगर बीजेपी आ गई तो किसी की हिम्मत नहीं है फिर उसको उठाने की. बीजेपी कांग्रेस वाले नहीं उठा सकते. ऐका हो कितें उलयता तो गेल्लो कोल जो आसलो पळय तो आमचो सांबाळपाक. सो आतां सध्या कोल कोड सांबाळटा. म्हाका सांगा कोणी गेलो कोल रिवोल्ट? आपान गेल्लो का रेव्होल्युशनरी गोवन्सांनी गेल्लो? ओके, हे पळय हे तेंचे दिल्लीची परिस्थिती, त्यांचो एअरपोर्ट जो आसा फ्लडेड जाता आनी कितें गोंय सांबाळटलें आमचें. पळया तो व्हिडिओ.
मोहल्ला क्लिनिक म्हणून त्याने सुरुवात केली आपल्या एरियासाठी. ही रियालिटी त्याची. बनवाने का वादा किया गया था, दुर्भाग्य की बात है, लेकिन जो मोहल्ला क्लिनिक बना है उसका भी हे कंडिशन आणि आमका गोंयान येऊन 5,000 आणि मागीर इलेक्ट्रिसिटी फ्री दिवपाच्यो प्रॉमिसीस करता. तुम्ही मानता हे प्रॉमिसीस? करूंक शकता केजरीवाल? मनोज परब करपाक शकता? ओके ओके. सो हो जो आमचो हो जो तांचो सीएम फेस आसलो हेजेर पळया लोक दिल्लीचे लोक कसली थापटा उडयता ते पळया हेजेर. आणि हो आमचें गोंय सांबाळून घातलो पळया. Subsequently bashed up by Kejriwal supporters, said that he was unhappy with the way Mr. Kejriwal had acted as far as आणि एक पळया. ओके. सो हो आमचो जो कॅन्डिडेट जावन आसा आम आदमी पार्टीचो अनिल गांवकर. ओके. हो हेच्या बद्दल सांगता हो आमच्याच गांवचो 500 मीटर डिस्टन्साचेर रावता. एज अ ह्युमन बींग भरपूर बरो मनीस. बट आज जेणे जी पार्टी चूज केल्ली आसा पळय आम आदमी पार्टी, खरेंच रॉंग पार्टी तेणे चूज केल्ली आसा. खंयच्या मे बी आनी खंयच्या दुसऱ्या पार्टीन गेले जाल्यार मे बी लोक तेका मत मारीत आसतात. बट म्हाका दिसना एज अ आम आदमी पार्टी तेका करतले. हेची जी हिस्ट्री जी आसा आज पर्यंत जितके सावड्ड्या मतदारसंघात जितके आमदार जाल्ल्या हो सगळ्या आमदारांचो पीए जाल्लो आसा. आणि आता तेका स्वता इलेक्शन लढून आपूण निवडून येवपाची त्याची स्वप्नां पळयता पळोवप तेचे चालू आसा. सो तुमकां कितें दिसता रेव्होल्युशनरी गोवन्स का आम आदमी पार्टी? उजो. नेक्स्ट. हा आता ही येयली खंयची महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी एमजीपी. कितल्या जाणांक दिसता आमचो जो शिव जो आसा आज पर्यंत सारको शिव सारको आसा? आमकां शिव जाय का वाघ जाय? गोंयचो वाघ जाय. रायट. ओके. सो हो आमचो ढवळीकर बाब आणि दोगूय ढवळीकर बंधू आज तांकां सामके सीएम जावपाच्या सामकी अशी आतुरताय लागल्या तेंच्या मनाक. मरच्या पयलीं ताका केन्ना तरी सीएम जावंक जाय अशें तांकां दिसता. ही तृणमूल काँग्रेस जी बंगालच्यान येयल्ली आसा. हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जॉईन जावच्या पयलीं म्हाका खुबश्यो गोश्टी शिकपाक जाय आसल्यो. सो अंडरकवर हो जो कोण तो आमचो प्रशांत किशोर आसा तेजे टीएम आमची कितें ते आयपॅक ही आयपॅक इन्स्टिट्यूट गेली आनी हांव भितून शिकपाक गेलो. भितून जेन्ना हांव शिकपाक गेलो तेंचे कितें आसलें खबर आहा तुमकां? ते फक्त जातीवादीचो सरकार करपाक सोदताले आमच्या गोंयान येवन. हो भंडारी, हो गांवकार, हो गावडो फक्त तांकां हें करपाचें आसलें. आमकां गोंयकारांक हें करपाक जाय. सो हें तेंचे कडेन शिकलो हांव की हे तेंचे जे कितें हे जे दुर्बुद्धी तेंची आसली ती सोसना जाली म्हाका. हांव परत येयलो परत मनोजाक सांगलें की बाबा ह्यो ज्यो गोश्टी फालतूपणा जाता पळय हेंचेर आमचो कांय तथ्य ना आनी ही टीएमसी आमच्या गोंयान कांयच करपाक शकची ना. करपाक शकतली? आता त्याच बंगालच्या ही राक्षीण जी आसा पळय तिचो तुमकां व्हिडिओ दाखयता. ओके पळया. ही तिच्याच एका एरियेन उजो. ओके. सो तुम्ही पहिले आसतले हिका फुडल्यांतल्यान जेन्ना कोण एक नारो दिता जय श्रीराम म्हणून जाल्यार तिचें हें कंडिशन जाता. आमी गोंयकार कितें कितें म्हणपाक शकता सांगा पळया. कसल्यो गाळी मारूंक शकता आमी? शकता न्हू. आनी हांकां आमी जाय ती बूथ शिकोवपाक शकता. आनी हे आमच्या गोंयान आमचें सरकार करपाक सोदता. कितें दिसता तुमकां? कोण रेव्होल्युशनरी गोवन्स की टीएमसी एमजीपी? ओके. सो आतां तुमकां फुडें व्हरता आनी तो कॅन्डिडेट जो रावला पळय तेज्या बद्दल सांगता. 18 वर्सां राजकारणान आसा. धारबांदोळा पंचायतीन केन्ना पंच जालो केन्ना सरपंच जालो. 18 वर्साचो धारबांदोळेचो प्रोग्रेस जर तुम्ही काढून पळयत कितलोसोच प्रोग्रेस जाल्लो आसा. ओके. नेक्स्ट. हो पळय हो आमचो कॅन्डिडेट एमजीपीचो तोंड पळया तेजें. ओके. 18 वर्सां आसा पॉलिटिक्साक. 18 वर्सां राजकारण करता. ओके. नेक्स्ट पुढे. हो आमी आतां प्रोग्रेस आमी चॅक करताले की खंयच्या आमच्या धारबांदोळेचो कितलो तरेचो प्रोग्रेस जाल्लो आसा. आमी चॅक करता आसतना आमकां एक आयडीसी मेळ्ळी. आयडीसी खंय मेळ्ळी ती तुमी चॅक करा. ही रानान खंय तरी भितून आहा. आता त्या आयडीसीन कोण शिकता कोण कितें करता कोण कामाक वयता तेच्या देवा बाबड्याक खबर.
पळया आयडीसीची कंडिशन आमची धारबांदोडेची. कितल्या जाणांक खबर आसा आमच्या धारबांदोड्यान आयडीसीचो प्रोजेक्ट येयल्लो म्हणून? खबर आसा कोणाक? पळया आयज पळया. नमस्कार गोंयकारांनो. आज आमी धार बांदोड्या ह्या जाग्यार आसा. आमी हो पयली हो इशू हायलायट केल्लो आसा. फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता की GIDC म्हणजे गोवा आमचे डेव्हलपमेंट IDC जी आसा ती ह्या जाग्यार सँक्शन केल्ली आसा. तुम्ही इन एंड अराउंड पळोवपाक शकता की ही जी IDC आसा ती खंय तरी अशी इन द मिडल ऑफ जंगल जाल्ली कशी आसा. हो प्रोजेक्ट कोणी हाडिल्लो? कोण मे बी ह्या प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान आसा. हो आमचो जेन्ना एक्स MLA गणेश गांवकर जो आसलो तेन्ना हो प्रोजेक्ट पास जाल्लो आनी हो डेव्हलपमेंटाचो बोर्ड ही फाटल्यान पार्टी आसा पळय ती त्या टायमार लागलेली. आज 10 वर्सां जाली. एक आमचो नेक्स्ट मिनिस्टर जो आसलो PWD मिनिस्टर दीपक पावसकर तेज्या टर्मान 5 वर्सां जावन गेली आनी आतां करंट जो आमचो एक पंचायत मेंबर आसा किंवा पंच मेंबर तूं आमचो बालाजी म्हणून बालाजी गांव आसा त्या पंचायतीचो पंच जाल्लो आसा आनी म्हाका कळना की लोक अशे उलयता की तो तेणे प्रोजेक्ट हाडून दवरला म्हणून. सो डेव्हलपमेंटाच्या नांवार जर फाल्यां इलेक्शनाक रावपाक जाय म्हणून आपूण निवडून येतकीर तो प्रोजेक्ट तूं इनॉग्रेट करता अशे तरेचे कितें तरी प्रकार जाता काय असलो एक आमकां प्रश्न पडलेलो आसा. बट हो फाटल्यान जो प्रोजेक्ट आसा तो एक व्हेरी क्रुशियल आनी इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसलो. तितूंतल्यान कितलेशेच लोकांक रोजगार जातले आसले. बट कोणी तरी हो प्रोजेक्ट हाडून दवरला. कोणी कितें कसो तो खबर ना. बट फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता की कंपाउंड वॉल तेजी ऑलरेडी कन्स्ट्रक्ट केल्ली आसा. प्लस तेजो बोर्ड लायल्लो आसा. कित्या खातीर अडकून उरला कित्या खातीर रोडवर उरला तोय आमकां कळना. बट आमकां डेव्हलपमेंट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कॉन्स्टंटली जाय आसता. बट खंय ना खंय कोण ना कोण हाडून दवरता. कोण ना कोण कितें करता तें आमकां कळना. सो हेज्या आमच्या अकॉर्डिंग जर तुमकां दिसता की तो मनीस येतकीर आपल्या स्वार्था खातीर जर इनॉग्रेशनाक आपूण इनॉग्रेट करता किंवा कितें तरी असले जर प्रकार आसा म्हणून जर असले प्रोजेक्ट जर हाडून दवरता जाल्यार ते बंद जावपाक जाय. आनी हें सगळें जातलें जाल्यार आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सरकार जाय. धारबांदोडेच्या लोकांक आनी बाकीच्या इन एंड अराउंड सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक एक अपील की हे तुमी पळोवचें तुमच्या दोळांनी. फाल्यां जेन्ना तुमच्या दारान कोण वोट मागपाक येता तेन्ना असले प्रकार पयलीं तुमी चिंतपाक जाय. तांकां तुमी विचारपाक जाय की बाबा हो प्रोजेक्ट कित्याक हाडून दवरलो? आमच्या एरियेन आसलो कित्याक तें हाडून दवरलो? कोणें हाडून दवरलो? सो हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की हे सगळें चेंज जाता जाल्यार आमकां फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सरकार जाय. नाजाल्यार आमी हे फुडें सगळें व्हरपाक शकना. आनी आमचे जे प्रोसेस आहा अशे वेगळे वेगळे जे प्रोजेक्ट्स आहा सगळे अशेंच हाडून उरले. कितें जाय जाल्यार फक्त आतां उजो अजून सोंपना रावा. तेजे अजून भरपूर प्रोग्रेस दाखोवपाचे आहा तुमकां. नेक्स्ट प्लीज. ही आमची प्रतापनगरची बस्ती बालाकी बस्ती. TV लालाकी बस्ती आणि धारबांदोड्यान बालाकी बस्ती. पळया कंडिशन. सगळी कमलदास जागा. कोणाची घरां आसा दिसता तुमकां ही गोंयकाराची जी घरां अशी? हेजेरूच एक स्पेशल रिपोर्ट केल्लो आमी. सो तो तुमी पळया. आणि हो राक्षणीक जॉईन जावन मे बी आतां जी उरल्या ती बंगालच्यान जी येयल्या पळय ट्रेनींतल्यान म्हाका दिसता तो थंयच तेंच्यांनी जागो प्लॉट बीन अरेंज करून दवरलेलो आसा. सो तो मे बी थंय उरलेले थंय भरपाचो आसा. पळया हो व्हिडिओ. ही फाटल्यान जी सगळी दिसता पळय ही सगळी रिजर्व एरिया रिजर्व फॉरेस्ट हें. खंय पर्यंत पावला पळय रान कातरीत कातरीत ते लोक. नमस्कार. आज आम्ही धारबांदोड्या पंचायतीत आसा. धारबांदोड्या पंचायत आमची तालुक्याचो आमचो तालुक्याचें नांव जे दिल्लें आसा तें धारबांदोड्याचेर दिल्लें आसा. आनी आमी एका पंचायतीन आज सद्या उबी आसा आनी तेंचे एरियेचो हो एक वार्ड आनी हांगा प्रतापनगर अशें म्हणटा. तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता की इन एंड अप्रॉक्स ह्या आमच्या ह्या एरियेंतल्यान एक 500 मिटरच्या डिस्टन्साचेर आमचे जे रिजर्व फॉरेस्ट आसा. प्लस तुमी सायडीकूय पळोवपाक शकता. तुमकां गुगल मॅप्साचेर एक मॅप काडून दाखयता जेचेर तुमी तुमकां दाखोवपाक शकता की बाबा खंय पर्यंत हिल कटींग चालू आसा खंय पर्यंत ती घरां पावल्लीं आसा. ही जी सगळीं हांगा घरां आसा आमकां खबर ना. तुमी पळोवपाक शकता की गोंयकाराची खंयचेच एकूय गोंयकाराचें घर ना हांगा सगळे मायग्रंट्स येवन हांगा हेंच्यांनी आपलें घर कन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा. सगळी एरिया ते एक्वायर करता. आमी जेन्ना फायंड आवट करताले इलिगल वोटींग कार्ड्स किंवा आमकां ड्युअल वोटींग कार्ड्साचे आमचे जेन्ना डावट आसले हांगा ऑलमोस्ट आमकां 900 जर आमचे पोलिंग बुथार जर आसा तितले 800 आमकां अशें दिसलें की गोंयकार कोणूच ना तितून ड्युअल वोटींग कार्ड्स आसा. ह्या घरांचेर जो हावस नंबर दिल्लो आसा
आसपास पंच ह्या इलेक्शनाक उबो रावपाचो तुजो प्लॅनिंग आसा आणि तो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक सोदता खबर ना की आणि तो टीएमसी ताका सपोर्ट करता कळना की ताका हो सपोर्टाचेर तूं इलेक्शन जिखपाक सोदता की कितें करपाक सोदता तें आमकां कळना तुम्ही चिंता तुमचे आमचे गोंयकारांचें जें अस्तित्व आसा आमी जेन्ना वेगळ्या वेगळ्या पंचायतींनी विजीट केले आमकां कळ्ळें की बेनिफिट्स आमी हांगा जेन्ना प्रतापनगर गेले तेन्ना आमकां कितलेशें दिसलें की एरिया चकचकीत आसा घरां चकचकीत आसा गोंयकारांची घरां मातयेची आसा आमकां तेंचेर कांय प्रॉब्लेम ना किंवा त्या लोकांचेर कांय प्रॉब्लेम ना बट हे रिप्रेझेंटेटीव ह्या असल्या लोकांक कशें हाडपाक शकता हांगा जे ऑलरेडी दुसरे कडेन वोटींग कार्ड करता जे ऑलरेडी दुसरे कडेन कितें करता सो आमकां कळना की कितें तरी चल्लां ह्या गोंयांत आमची सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे मायग्रंट्सां पेक्षा मुक्त आसली बट आज असले लोक जेंकां फक्त ते आशिल्ले आसा तो 18 वर्सां जालो राजकारणांत आसा तिणें धारपणाचो कितें प्रोग्रेस केलो आसा तो आमकां कळना आनी तो आज मोठे इलेक्शन करपाक चिंतता आनी कितें तरी वेगळें करपाक चिंतता सो आमकां कळना की तो आपल्या स्वताच्या बेनिफिटा खातीर रावता काय कित्या खातीर सो आज आमचे कडेन ही संद आसा की आमी फक्त आज हो चेंज करतले हे तुमकां सांगलें 800 हांवूय परत तुमकां रिक्वेस्ट करतालो अपील करतालो ड्युअल वोटींग कार्डा बद्दल आज आमचो उत्तम म्हणून जो भाऊ आसा तेज्या घराचो हाऊस नंबर प्रतापनगर दिला अशी कितलीशीच घरां आमकां जाली आमी कितलेशेच व्हिडिओ काडले आनी ट्रॅक करून सांगलें की बाबा हें आनी तुमच्या हाऊस नंबर पळया भुमिपुत्र जाले आमचे भुमिपुत्राचेर कितलीशीच घरां भायर पडपाक शकता किंवा असली आमचे ज्यो कोमतात लँड आसा ते लिगल जावपाक शकता मातशें तरी कितें तरी चिंता ते लोकांचेर द्वेश ना आमचो ते हांगा येवन काम करता तेंचेरूय द्वेश ना ती आमचेच कामां करता तें आमकां कळटा बट इल्लिगल वोटींग कार्ड कित्याक एक गोंयकाराचें बेनिफीट तेंकां कित्याक हांगा कित्याक आनी तेंच्या गांवांत कित्याक हे सगळे प्रकार बंद जावपाक जाय आनी तुमकां मागता की रेव्होल्युशनरी सरकार आमकां ह्या फावट जाय आज ना जाल्यार केन्नाच ना 4 लाख मायग्रंट आमी एक्सपेक्टेड करता की गोंयांत आसा तर तेंकां आमी आज स्टॉप केला नाजाल्यार केन्नाच ना उजो 2020 अजूनही आसा आता हेका दिसतालें की आपूण मायनिंग फ्रंटाचे एक हे घेवन एक कॉन्फिडन्स घेवन तेका दिसतालें की आपूण इलेक्शन लढयतलो म्हणून सो मायनिंगाचेर एक बारीकसो रिपोर्ट आमी केल्लो तोय तुमी पळया नमस्कार गोंयकार सेजा वेदांता कोल्डेची मायन आमची सगळ्यांक खबर आसतलें आमचे गोंयांत मायनिंग बंद पडल्यार आज 12 वर्सां जालीं आज आमचे जे लिडर्स आनी जे थोडे कॅन्डिडेट इलेक्शनाक उबे रावपाक सोदता ते मायनिंग फ्रंटाचेर एक हे घेवन चिंतताले की ते इलेक्शन प्रोटेक्ट करचे इलेक्शनाक रावता आनी मायनिंग स्टार्ट करता ते पंच बरोवन जाल्ले आसा जेन्ना ऑफर तुमचे सांगता तेन्ना आमचे मायनिंगाचो जेन्ना प्रश्न येयलो ते आझाद मैदानाचेर वचून फायट करताले खूब कितें कितें करताले तेंचे जे लिडर जे आसा जे फायट करताले मायनिंग फ्रंटाच्या नांवान ते आज लिडर भायल्यो पार्टी तेंच्या वांगडा गेल्या फॉर एग्जाम्पल पुती गांवकर आज आपल्या स्वार्था खातीर ते आपण गेल्लो आसा पुदी गांवकाराचो व्हिडिओ दाखयता तुमकां नेक्स्ट मायनिंग फ्रंटाचो लिडर आयज कोणा वांगडा जॉइन जाला आप आमचे गोंयकारांची दिशा करपाक सोदता फाटल्यान खूब व्हडलो कंटेक्ट वेदांता आज परत भरपूर त्रास जाता परत लोकांक तुमकां सगळ्यांक खबर आसलें मातशी याद करा जेन्ना मायनिंग स्टार्ट जाता ह्या लिडरान आपल्यो गाडी हांगा पयली लायल्यो आनी तो सांगतालो की बाकीच्यांच्यो जेन्ना बाकीच्या गाडयांक नंबर मेळनासले पूण ह्या जो लिडर सोपट लिडर आसा तो आपल्यो गाडी पयली लावन हांगा आपले बोट करपाक सोदतालो बाकीच्या गांवच्या लोकांचे किंवा कडेन जे गांवचे लोक आसा तांकां काय फरक पडलो ना पण आपल्यो गाडी तेणें पयली घातल्यो आनी मोठ्यान तो एनावन्स करतालो की मायनिंग स्टार्ट करतलो हांव एक ट्रक ओनर हांव जेन्ना भायल्यान दुबयच्यान येयलो तेन्ना हांवें स्वता ट्रक घेतलो म्हाका खूब खबर आसा ह्या मायनिंगाचें कितें तें म्हाका खबर आसा की कितल्या लोकांनी आपले भांगर दवरला म्हाका खबर आसा जेन्ना गाडी वता ब्रेकडावन जाता कितले दुखी आसता तेणें केन्ना गाडी चलयता हांव म्हाका खबर ना तो हेजे सोपट लिडर आसा ते फाटल्यान रावन म्हणटा की आपणाक दुखी जाता आपणाक हें जाता हांवें स्वता दूख पयलें आसा ह्या मायनिंगाचें म्हाजो ट्रक आजुनूय दारान बंद आसा जो पर्यंत मायनिंग स्टार्ट जावचें ना हांव तुमचो सपोर्ट सोडटलो ना आनी म्हाका तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय मायनिंग स्टार्ट करतलो सिस्टीम रिटीन स्टार्ट करतलो जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंट सरकार जाय आनी आज ना जाल्यार केन्नाच उजो 2020 ते ताळयो मातश्यो कमी पडटा म्हाका कितें रॉंग उलयता कितें हांव ओके सो जेन्ना मायनिंगेचो जो प्रश्न येता परत एकदा व्हिडिओनूय हांव उलयलो परत एकदा इन रियल लायफ उलयता की 12 वर्सां जालीं आमचें मायनिंग बंद पडलां बट कितें तरी तुमकां दिसता की आमचें मायनिंग केन्ना तरी स्टार्ट जातलेंशें दिसता आशा आसा आमकां आमचें जे गव्हर्मेंट प्रमोद सावंतान सांगलेलें मायनिंग कॉर्पोरेशन करतलो 3 म्हयन्यांनी मायनिंग सुरू करतो म्हणून आज कितले दीस जाले ह्या गोष्टीक 3 महिने जावन गेले काय ना रायट सो केन्ना तरी आमी समजतले की हे फक्त आमकां पिशे करपाक रावले हांगा हे काय ना हेंकां फक्त आमकां दिशाभूल करपाक जाय मायनिंगेच्या नांवार हेंकां आमची वोट सोडपाक जाय मे बी इलेक्शनाच्या टायमार आतां मे बी केन्ना करीतूय सुरवात मे बी कितल्या 15 दिसां खातीर कितल्या जाणांक खबर आसा आमचे मायनिंग ओनर जे आसा मायनिंगाचे ट्रक ओनर हांव स्वता एक ट्रक ओनर हांव जेन्ना दुबयच्यान येयल्लो दुबय HR म्हणून आसलो हांव सर्विसेक
हांव जेन्ना येयलो आनी म्हाका एक दुर्बुद्धी सुचली की बाबा एक चल ट्रक घेवया मायनींग आमच्या नेटान परत सुरू जाता. सो घेतलो ट्रक हांवें, ट्रक घेतलो आनी घेतकीर मागीर कळपाक लागलें की कितें लोक ट्रक कित्याक विकता ते. सो जेन्ना ट्रक घेतलो तेन्ना ट्रकार म्हाका ड्रायव्हर मेळना जालो. माझी बाकीची जी कितें जी एज्युकेशन डिटेल्स आहा आनी बाकीचे जे कितें जॉब्स केल्या ते नंतर सांगता, बट ट्रका बद्दल सांगता. सो जेन्ना ट्रक घेतलो तेन्ना ड्रायव्हर मेळना जालो. आतां कितें तरी करपाक जाय रायट, कितें तरी जोडपाक जाय. हांवें केन्ना स्वप्नान सुद्दां म्हाजे ट्रक चलोवनासलो, बट केन्नाच पयशा खातीर काम करना किंवा कसलेंच आज पर्यंत जें कितें काम केलां तें केन्नाच अशें कितें तरी 2 रुपया मेळटले 4 रुपया मेळटले ह्या आशेन करना. कितें तरी एक नवें शिकपाक मेळटलें, एक नवी संद मेळटली हेंच चिंतल्यान हांव ट्रकार चडलो. आनी म्हाज्या हिसपान हांवें तेन्नाच हांव HDFCन एक रिकवरी ऑफिसर म्हणून आसलो. सो ऑनलायन आसलें तेन्ना कोरोनाचोय टायम आसलो. सो मायनेचेर वयतालो, ट्रक चलयतालो, खाली करतालो, ट्रक एम्प्टी करतालो. आनी जेन्ना ट्रिपीचो जो टायम आसतालो पळय तेन्ना ट्रकाचे जे टॉप आसता पळय त्या टॉपार बसून हांव लॅपटॉप घेवन काम करतालो. सो ह्या तरेकेचें डेडिकेशन दिल्लें हांवें म्हाज्या मायनिंगा खातीर. सो कितल्योश्योच गोश्टी जाता अश्यो, कितल्योश्योच अश्यो गोश्टी जाता आमच्या लायफान की आमकां अशें दिसता की कितें तरी करपाक जाय. आनी हे मायनिंगाचेर म्हाका खबर आसा जेन्ना ट्रक बंद आसता, एक तो ट्रकाचो जो इन्शुरन्स करपाचो आसता 45,000 रुपया ते इन्शुरन्साचो कॉस्ट, तो रोड टॅक्स आनी हे ते जेन्ना मायनिंग हे फक्त दिशाभूल करपाक हे सांगता की बाबा आज मायनिंग सुरवात जातली, फाल्यां सुरवात जातली. आनी लोक जे आसा आमचे जे पिशे लोक आसा ते येता, सगळे पयशे घालता, ट्रक चालू करता, आपले सगळी भांगरां लोन काडटा, बायलेची भांगरां दवरता. आनी जेन्ना मायनिंग चालू जावपाचो प्रश्न जेन्ना टायम आहा तेन्ना परत मायनिंग बंद. सो हें सगळें बंद जातलो. आनी ते एक तेका सिस्टम जाय. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमच्यो ज्यो मायनी ज्यो आसा त्यो पयलींच्यो ज्यो सरकारान पोखरून दवरलेले आसा. आमचो जो एनवायरमेंटाचो लेवल आसा तो तेंच्यांनी काबार करून दवरलेलो आसा. आनी तेज्या खातीर त्यो मायनिंग सुरू जायना. आनी आजून सुद्दां तांकां ज्यो मायनी चालू करपाक जाय फक्त तांकां एक अंदाधंदी करून मायनिंग चालू करपाचो तांचो प्रकार आसा. सो आतां हेजे फुडेचे 2-3 व्हिडिओ आसा तेय तुमकां सांगता. तितून आमचो जो बालाजी गांवस आसा पळय तो कितें म्हणटा तेय तुमी आयका. तो कितें तरी म्हणटा. ओके, हो बुधी गांवकर हो मायनिंग फ्रंटाचो लिडर म्हणटा आपूण. आज केजरीवालाक आपणाक हेणें विकलो स्वताक आनी आमकां हो पळय हो आझाद मैदानार तेणें स्ट्रायक केलो आनी तेज्या वांगडा कोण आसलो तो पळया तुमी. त्याच्या बरोबर हो एक मुवमेंट आम्ही सुरू करतले फुडल्या 7-8 दिसां भितर गव्हर्मेंटान 144 लाव जाल्यार आनी कितें ते आमी चालू करतले अशें आमचें एक डिसिजन आसा. बाकीचे जे आयज सरकार आमच्यो मायनी खंय तरी चालू करपाचे प्रयत्न सरकाराचो आसा. दोतोर प्रमोद सावंत प्रामाणीकपणान प्रयत्न करता. आमकां ओके, सो दोतोर प्रमोद सावंत प्रामाणीक तरेन प्रयत्न करता. कितलो प्रयत्न करता प्रमोद सावंत प्रयत्न तुमकां दिसता करता. सो हो आसलो तुमच्या मुखार बालाजी गांवस. कोणाक वोट करतले तुमी? बालाजी गांवसाक का विपिन नायकाक काय रेव्होल्युशनरी गोवन्साक? नेक्स्ट. खंय तरी एक आशा दिसता. सो हे जे व्हिडिओचे कटिंग्स आसले ते वेरियस न्यूज चॅनलांतल्यान घेतलेले. ओके, सो त्याच्या खातीर सगळ्या न्यूज चॅनलांक हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता. सो हो एक आनी एक आसा. आतां हेका सगळें वळखता आसतलें रायट. हो खंयच्या टिकेटीचेर निवडून येयल्लो आनी आतां खंयच्या पार्टीन आसा? तो MGPचो बेबो उडी मारून बीजेपीन गेला आनी आयज बीजेपीचे नेट मारून झेत मारून दाखयता आमकां. सारकें काय ना? सो हेज्या बद्दल आमकां कितें इंट्रोडक्शन जाय सारकें हेज्या फुडें काय हेका एक्सपोज करुया काय नाका? ओके, चल सुरवात करुया. months or weeks ahead of National the news chalo elections, jamto. the BJP-ruled government now faces a fresh controversy over allegations of job recruitment scam made against their sitting PWD minister in the Pramod Sawant cabinet. Interestingly, the allegations were originally made by a BJP MLA, claiming that 25 to 30 lakhs are being demanded for every post. ओके, हे एक एलिगेशन आणि त्यांचो बीजेपीचोच एक स्वतःचो लीडर मारता हे एलिगेशन तेंचेर. ही कोणा खातीर लज? गोंय सरकारा खातीर लज? सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर लज का प्रमोद सावंताच्या सरकारा खातीर लज की आमकां स्वताच्या सावड्डेच्या जनते खातीर ही लज? कितें दिसता तुमकां? आमी कोणाक निवडून हाडलेलो? ह्या चोराक निवडून हाडलेलो आमी. हो 20 ते 30 लाख 30 ते 35 लाख रुपये डिमांड करतायत. ही आमची परिस्थिती. ही बंद जावपाक जाय का नाका? केन्ना जातली ही बंद? 2022 करपाक शकता का नाही ही बंद आमी?
आता फुडें हेजेच बाकीचे हेजे ज्यो चर्चो आसा आमच्यो त्यो तुमकां दाखयता. सावड्डे पंचायतीचो तेजो भाव जो आसा तो सरपंच आसा, तो सावड्ड्या मतदारसंघात कितें कितें प्रोग्रेस आहा पळय तो तुमकां दाखयता. आतां हो पळय ही काल्या हो गांव, काल्या एक आमी उदकाची टाकी पयली, जी टाकयेचो फावंडेशन स्टोन जो घातला पळय तो जुलय म्हाज्या हिसपान 2008 कितें तरी घातलेलो. आज कितली वर्सां जाली 2008क? 13 वर्सां जाली. 13 वर्सां ही जी फाटल्यान टाकी आसा पळय ती टाकी बांदलेली आसा. आज पर्यंत त्या टाकयेन उदकाचो थेंब ना. फक्त हे फावंडेशन स्टोन घालता. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर दीपक बाब पावसकराचो प्रोफायल ओपन करा फेसबुक. ओके, आतां सुद्दां करूंक जाता. ओपन करा प्रोफायल आणि फक्त पळया फावंडेशन स्टोनूच दिसतले. हो फक्त फावंडेशन स्टोनाचें इनॉग्रेशनूच करूंक वयता. आनी काय म्हाज्या हिसपान हेजे कडेन जमना. बाकीचे मे बी हे मातसो राव संदीप कितें तें संदीपाक विचारून सांगता. करता काय ना हो तें? हा कितें तें इतलें तेका करूंक कळटा. हेज्या भायर म्हाका दिसना तेका आनी कितें करूंक कळटा काय म्हणून. पळया हे रिपोर्ट पळया, हे काल्या पंचायतीत. सगळ्यांक खबर आसतलें की सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो जो मिनिस्टर आसा, जो MLA आसा तो ऑनरेबल PWD मिनिस्टर. ही टाकी आमच्यान जे सावलीचो डॅम आसा सांग्यार काल्या पंचायतींतल्यान फक्त 11 किलोमिटरच्या डिस्टन्साचेर आसा. आनी ही टाकी बांदल्या हेजो जो फावंडेशन स्टोन जो घातलेलो हो 2 जुलय 2013 घातलेलो. आज सध्या पावसकर बाब सगळे कडेन वचून फावंडेशन स्टोन घालता. आनी हो जेन्ना आमची ही टाकयेचो आमचो जो फावंडेशन स्टोन घातलेलो तो आमचो जेन्ना एक्स MLA बाब गणेश गांवकरेणे घातलेलो. आज कमीत कमी म्हाका दिसता 8 वर्सां जाली ही टाकी बांदलेली आसतना हांगा सगळे कडेन उदक आसा, लागीं उदक आसा. तुम्ही मनोजाकूय रावले आसात. मातशे फास्ट फॉरवर्ड करता हे सगळे व्हिडिओज. हेंकां एक्सपोज करता जाल्यार भरपूर गोष्टी आसा. बट म्हाज्या हिसपान तुमी मनोजाची आतुरतेन वाट पळयता. प्लस आनी एकदां वयच्या पयलीं आमचो जो एक नेक्स्ट MLA जो आसा तेज्या बद्दलूय सांगता. जेका तुमी सगळे चिंतता की हो भाऊ कितल्या जाणांक दिसता की हो भाऊ लायकेचो आसा. हो भाऊ जो आसा एक गॅमलर जाल्लो आसा. गॅमलर ह्या गॅमलरान कितें केलें आपल्या तेच्या गांवान वचून पळया. हो कसिनोन खेळपी आज इलेक्शनाक रावता. लास्ट टायम रावलो. लोकांनी तेका तेजी लायकी दाखयल्ली आनी आज तो बीजेपीच्या टिकेटीक रावल्लो आसा. बीजेपीची तिकेट तेका मेळटली आनी तो इलेक्शनाक रावतलो म्हणून. ओके, आमच्या वांगडा एक आमची काकी आसा. ओके, तुमकां एक लायव्ह एक्सपिरियन्स दाखयता. हे सगळे जे दाखयले पळय ते व्हिडिओ दाखयले. आमच्या काकी आपयता मातशी हांगा. ओके, आनी तूं यो. तुमकां तेजो लायव्ह एक्सपिरियन्स दाखयता. लायव्ह आणि ह्या मनशाची लायकी दाखयता तुमकां. आणि तुम्ही चिता ह्या मनशाक मत मारच्या पयलीं तुम्ही चिता. हो आमचो भुरगो, क्रांतिकारी भुरगो स्वप्नेश हेजें नांव. डेडिकेटेडली आमच्या वांगडा काम करता दीस रात. आणि तेजी आवय सो ह्या काकीचो जेन्ना आमचो स्वप्नेशचो भाव आसलो तेजो डॅडी जेन्ना एक्सपायर जाल्लो तेन्ना हो भरपूर ल्हान आसलो. कितली वर्सां? टोटल 9 वर्सां जाली तेजो डॅडी एक्सपायर जाल्लो. आनी तेन्ना तेजे कडेन काम नासलें किंवा कसलो धंदो नासलो आनी काकी कडेन काम नासलें. सो तेन्ना कितें जालें की आमी जे काकी आसली तेन्ना तिणें चिंतलें की बाबा कोण तरी लोक उलयता न्हू जॉब जाय जाल्यार तुमकां पॉलिटिशना कडेन वयचें पडटा आनी पॉलिटिशियन तुमकां जॉब दितले म्हणून. सो तिका केन्ना पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट नासलो किंवा एडमिनिस्ट्रेशनान इंट्रस्ट नासलो की बट तरी सुद्दां ती एका खंयच्या भांडोळची तेन्ना तेंच्या एका फंक्शनाक तो येयल्लो थंय मनीस जो आमचो जो एक्स MLA जो आसा तो थंय येयल्लो तेन्ना. आनी तो येयल्लो तेन्ना काकी तेजे कडेन कितें हांव काकीच्याच तोंडान तुमी आयकून घे की तेणें कितें म्हटलें तें. सो जो तेन्ना तेजे कडेन जेन्ना गेलो पळय तर तिणें तेजे कडेन जॉब मागलो. ओके, सो आपलो एक भुरगो आसा, आपली ही परिस्थिती आपणाचें आपलें घर चलोवपाक जाय आनी आपल्या भुरग्या कडेन काम ना. सो खंय ना खंय आपल्या भुरग्याक मातशें कामाक लाया म्हणून. सो जेन्ना त्या मनशान कितें सांगलें सांगा. आनी हो ल्हान आसलो तेन्ना, आमचो ग्रोन अप नासलो. आतां तरी तो व्हडलो जाला, 9 वर्सां पयलीं चिता. सो त्या मनशान हेका इतलेंच सांगलें की बाबा जर तुका जॉब जाय न्हू तिका सांगलें. आनी खंयच्या तो एरोगेंट आपल्या बिहेवियरा खातीर आयज वळखीन जाणो जाल्लो आसा आनी तेच्या खातीर तो लास्ट टायम इलेक्शनाक पडलेलो. तेजी बायल जेन्ना तेच्या दारार जेन्ना वयताले जेन्ना लोक फाल्यां कसले डोनेशन मागपाक हस करून धांवून येताली. जेन्ना एक भुरगो एक डोनेशन मागपाक गेल्लो तेन्ना तांकां डोनेशन दिवना तेंच्यांनी परत विचारलेलें की पयशे बाबा झाडाक लागता. आतां मे बी पयशांचें झाड तेचें पिकलें आनी तेच पयशे घेवन तो आयज इलेक्शन लढयता आसतलो. लढयता काय ना? ओके, सो ही काकी जेन्ना तेजे कडेन गेली आनी ताका विचारलें की बाबा आपल्या भुरग्याक मातसो कामाक लाय खंय तरी पळय म्हणून तेन्ना त्या मनशान हिका कितें सांगलें की बाबा आमी आवय बापूय जेन्ना येता पळय तेन्ना आमी जॉबाक लायना म्हणून. जेन्ना भुरगो येता तेन्ना लायता म्हणून. आनी जेन्ना भुरगे वयता तेन्ना कितें सांगता तेन्ना तांकां पेटयो जाय काय ना. ओके, सो ह्या हो जो गणेश गांवकर जो आसा पळय तेजें नांव घेवन सांगता. ही तेजी लायकी. तेजे उलयतलो जाल्यार म्हाजे कडेन भरपूर कितें कितें आसा आनी उलोवपाक जाय आसलें बट आयज आमकां टायम कमी आसा.
तर तुमचा दवूय पडटा, तुमच्या तकलो तुमकां थंडी लागतली, सो त्याच्या खातीर चड काय उलयना. सो इतलेंच सांगता आनी हांव सोंपयता. बट हेच्या वयच्या पयलीं हांव माझी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची टीम आसा पळय, सावड्डेम टीम, तांकां एकदां फुडें आपोवपाक सोदता. प्लीज सगळे जाण मातशे स्टेजीर या माचेर. तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, हांव जेन्ना फाल्यां आज रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून हांगा उबो आसा पळय अख्ख्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स टीमी खातीर, आमचेर कितलीशीच आमच्या अगेन्स्ट कितलेशेच लोक भडकोवपाक लागले आमकां. तांकां प्रत्येक मनशाक हातीक धरून मार्केटान आडोवन सांगपाक लागले की बाबा हो मनीस सारको न्हू, तो मनीस सारको न्हू, असो न्हू, तसो न्हू. बट आमी आमची टीम जी आसा पळय केन्नाच तुटली ना, वांगडाच रावली. कितल्योश्यो ऑफर येयल्यो, कितल्योश्यो धमकी येयल्यो, बट केन्नाच येयल्ली ना. सो हांव जेन्ना फाल्यां आज जेन्ना कॅन्डिडेट म्हणून रावता पळय, तेन्ना हांव एकटो कॅन्डिडेट न्हू, म्हाज्या वांगडा म्हाजी अख्खी टीम कॅन्डिडेट म्हणून रावतली. आनी प्रत्येक वाड्यावयलो भुरगो, प्रत्येक मनीस रिप्रेझेंटेटिव्ह जातलो सावड्ड्या मतदारसंघाचो. सगळ्या भुरग्यांक आपयता हांव नेटान. ही आमची सावड्डेची टीम. हांव सगळ्यांकडे मायक दिता आनी तांकां आपल्याक इंट्रोड्यूस कर म्हणून सांगता. म्हागे नांव सपनेश गांवकर, हांव बांडोळचो. माझे नाव उत्तम गावडे, हांव तातोडी. माझे नाव संदीप गावकर, हांव पडलेचो. हांव राहुल गांवकर, हांव मोलेचो. माझे नाव प्रशांत गावकर, हांव साकोड्डेचो. म्हजें नांव प्रज्योत सातार्डेकर, हांव आंबेउदक गांवलो. म्हजें नांव महेंद्र वेलीप, हांव कामरगोंडचो. म्हजें नांव बॉस्को पेरेरा, आय एम फ्रॉम मोले. हांव गितेश गांवकर, दारबांदोडचो. म्हजें नांव अवेश, हांव सावडेचो. माझे नाव शंकर गावकर, हांव दावकोणचो. माझे नाव अभिजित नायक, हांव गुडेमोल. म्हजें नांव गौरीश नायक, हांव दड्यावयलो. नाव प्रशांत गणेश गांवकर, हांव तातोडचो. म्हजें नांव औदुंबर गांवकर, जांबोली मोलेचो. म्हजें नांव रजत नायक, हांव दारबांदोडेचो. माझे नाव वैभव बेतकेकर, फ्रॉम दाबाळ. संदेश गांवकर, बांडोळी. म्हजें नांव सुभाष देसाय, आंबेउदक. माझे नाव प्रताप नायक, साकोर्डा. थँक्यू. ताळयो जावन या लोकांक आमच्या भुरग्यां खातीर. हे भुरगे फियरलेसली आमच्या वांगडा काम करता. जर तुमकां कंप्लेन करपाक जाय, आजून पर्यंत ऑफर दिवपाक जाल्यार दिया. आमी तुटचे ना, हेच्या पयलीं तुडवना, हेच्या फुडें तुटचे ना. उंचो देव बरें करूं. तर हो आसलो आमचो हॅलो तर हो आसलो आमचो सावड्डेचो कॅन्डिडेट. आतां जेची तुमी वाट पळयतात, जो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सुप्रिमो, ताका माचेर हाडपाचो टायम जाल्लो आसा. आनीक आमच्या सुप्रिमोक वळख करून दिवपाची अशी व्हडलीशी अशी गरज ना, पूण थोडक्यात सांगता, ह्या भुरग्यान एक बारीकशा विचारा वयल्यान बारीक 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 करून एक मोठी क्रांती घडोवन हाडलेली आसा. आनी ही क्रांती आयज गांवान गांवान वाड्यार वाड्यार पावलेली आसा. अशेंच करून आमकां सगळ्या तरणाट्यांक मार्गदर्शन करपी, आमकां सगळ्या तरणाट्यांक बरी वाट दाखोवपी हांव मागता बाब मनोज परब हांणी माचेर येवचे. सो जोरान एकदा आवाज जावनी. सावड्ड्या मतदारसंघान आमची तिसरी मीटिंग, पयली कुळ्या जाल्ली, दारबांदोडा जाल्ली आनी आतां ही तिसरी मीटिंग. तेन्ना आमी पॉलिटिकल वचोंक नासले. कोविडाच्या टायमार, कोविडाच्या पयलीं ते मिटिंग जाल्ले. आतां आमी एज अ पॉलिटिकल
पार्टी म्हणून आम्ही ह्या इलेक्शनाक वयता. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कॅन्डिडेट पासून आम्ही डिक्लेअर केल्लो आसा, जो तुमच्या फुड्यान आता उलोवन आपले विचार मांडून आपले विजन दाखोवन तो गेल्लो आसा. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मायनिंग ऑफ मेजर इशू ऑफ मायनिंगेचेर कितलेशा लोकांचे लायव्हलीहूड हांगा आसले. ऑलमोस्ट आता 10-12 वर्सां जाली मायनिंग बंद आसा. आणि हांगासले जे लोक जे मायनिंग डिपेंडंट असले, मायनिंगेचेर ज्यांचे लायव्हलीहूड असले, त्यांचे लायव्हलीहूड वाटोवपाक लागून त्यांना एका दुसऱ्या मार्गाक लावपाक लागून या सरकारान ना जाल्यार या आमदारान केन्नाच प्रयत्न करूंक ना. हेच्या पयलींचो जो आमदार असलो गणेश गांवकर, त्यांनी अटेम्प्ट करूंक ना. आणि आता जो आसा पळय तो अटेम्प्ट करतलो म्हणून सुद्धा आमी चिंतपाक सुद्धा शकना. सो आयज रेव्होल्युशनरी गोन्स तुमच्या फुड्यान एक विजन घेऊन येयला की आम्ही हांगासल्या लोकांचे लायव्हलीहूड आसा ते कशे प्रोटेक्ट करतले. मायनिंग चालू जातली ना हे सगळे सेंटराचेर आसा आणि स्टेट गव्हर्नमेंट खंयच्या रितीन फुडें व्हरता तेचेर आसा. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान एक आश्वासन दिल्ले की 15 डिसेंबर म्हटल्यार 8 ब्लॉकांचे ऑक्शन जातले म्हणून. आज 27 तारीख जाली पण अजून मेरेन ते ऑक्शन जाल्ले ना. आणि आता रोखडोच कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो जो मायनिंग ह्या वर्सा चालू जावपाची ना. फक्त लोकांक आश्वासना दिवन फटींगपणा सांगून फक्त थारोवन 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 दवरले, तारीख पे तारीख म्हणटा तशें. आणि लोकांक फक्त यूज केले प्रोटेस्ट करपाक आणि कितें करपाक, आणि तेंच्यान थोड्यांनी टिकेटी पासून घेतले आणि पॉलिटिक्सान पासून देवले. एक जेन्ना इंडस्ट्री बंद पडटा, एक जेन्ना लायव्हलीहूड लोकांचे बंद पडटा, तेन्ना ते परते चालू करपाक रिस्टार्ट करपाक चड टायम एक्चुअली लागना. पण सरकाराकडे पॉलिसी जाय, सरकाराकडे विजन जाय, आमदाराकडे तो प्लॅन जाय, मास्टर प्लॅन जाय लोकांक लागून कितें करपाक जाय म्हणून. पण ह्या सरकारान लोकांक फक्त मायनिंग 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 चालू करता चालू करता चालू करता म्हणून दवरले. दुसरो पर्याय तेंका दाखोवंक ना. दुसरो इकॉनॉमिक प्रोग्राम तेंच्यांनी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाडूंक ना. आता आमी जेन्ना सावड्डे येता तेन्ना पळयता मॅक्झिमम हांगा ग्रीनरी आसा, हांगा डोंगर आसा, शेतां आसा, भाटां आसा, कुळागरां आसा, हांगा काजू आसा, हांगा वॉटर बॉडीज आसा, आमची देवळां आसा. पूण ते दाखोवपाक लागून, ते प्रमोट करपाक लागून ह्या सरकारान केन्ना प्रयत्न करूंक ना. आज गोंयान 80 लाख टुरिस्ट येता, एका वर्साक 80 लाख टुरिस्ट येता. पण आमच्या सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन त्या 80 लाखांतले कितले टुरिस्ट आमचे गांव पळोवपाक येता, आमचे देवळां पळोवपाक येता, आमचे डोंगर पळोवपाक येता, आमचे झरे पळोवपाक येता, आमची तळी पळोवपाक येता, आमच्या गांवांतल्या लोकांची हॉस्पिटॅलिटी एन्जॉय करपाक येता. कितले लोक ह्या 80 लाखांतले टुरिझमाच्या नावाने भायर वयतात, करोडांनी रुपया मोडटा. आणि हे टुरिझम शिकता आमी, ते टुरिझम शिकता आणि गोंयान टुरिस्ट वाडयतले म्हणून हे सांगता. पण आमच्या गांवांत तरी अजून मेरेन टुरिस्ट येयना. थोड्याच गांवांत हांगा कुळ्या फक्त येता आणि तेवढे तांबडी सुर्ला, पण ते सुद्धा रेस्ट्रिक्टेड, त्याचे सुद्धा प्रमोशन तितल्या रितीन जाल्ले ना. आणि त्या पासून हे दूधसागर पळोवपाक येता, धबधब्यार वयतात. जेन्ना 3 लिनियर प्रोजेक्ट येतले जे बीजेपीन हाडलेले आहा, हे मोल्याचो रोड वायडनिंग जावं, ट्रान्समिशन लायन जावं, नाल्यार रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग जावं, हे जेन्ना हांगा जातले तेन्ना हांगासले जे टुरिझम इंडस्ट्रीचेर जे 2 गांव डिपेंडंट आसा ते गांव नश्ट जातले, ते टुरिझम नश्ट जातले. जशे मायनिंग नश्ट जाली, मायनिंग काबार जाली, तशेंच लोकांचे लायव्हलीहूड हांगाय काबार जातले. होच बीजेपी सरकार हे सगळे हाडटा आणि आमी त्यांच्याच आमदारांक परते निवडून हाडपाचे गजाली करता. पावसकाराक तिकेट मेळटली काय ना आमकां खबर ना, पूण कोणूय आसूं, फाल्यां पावसकाराचो नाल्यार गणेशाक मेळो. आयज ते प्रोजेक्ट अपोज करिना, ते वयल्यान हांगा मिटिंगे घेता आणि लोकांक सांगता की हे प्रोजेक्ट लोकांक बेनिफिशियल आहा म्हणून.
लोकांक कोळसो जाय म्हणून, लोकांक हे प्रोजेक्ट जाय, डबल ट्रॅकिंग जाय, गोंयकारांक लायट मेळटली म्हणून ती घाटयांक चल्ली, व्हडले व्हडले बिल्डिंगेक चल्ली. आमच्या गावात अजून लो व्होल्टेजीचो प्रॉब्लेम आसा, अजून आमच्या गावात उदकाचो प्रॉब्लेम आहा. जेन्ना ट्रिलिनियर प्रोजेक्ट गांवांत येतले, तुमचो मोस्ट अफेक्टेड गांव हे आसतलो, मोले आसतलो, कुळे आसतलो, मोस्ट अफेक्टेड. हे लोकांक खबर ना, लोकांक पडलेले ना. लोक आमदार सांगता ते खरें म्हणटा, पूण बाकीचे जे स्टडी करून उलयता हेचेर, कितलेशेच जाण हांगा प्रोटेस्ट करून गेले, हेचेर अवेअरनेस प्रोग्राम करून गेले, पूण तेंचे लोकांक आयकपाचें ना. लोकांक दिसता हे जॉब मेळटले म्हणून, थंय कितें ट्रान्समिशन लायन येयली, लोकांक जॉब मेळटले म्हणून दिसता. ह्या सरकारान आनी ह्या आमदारान सांगपाचें अजून मेरेन खंयची अशी कंपनी सरकारान हाडल्या जे कंपनी पासून गोंयकारांक बेनिफीट जाला. खंयचो असो प्रोजेक्ट ह्या सरकारान नाल्या आमदारान हाडला ज्या पासून गोंयकारांक बेनिफीट जाला. एव्हरी प्रोजेक्ट जो आमच्या गोंयान येता, गांवान येता, आमच्या सिटीन येता, तेचे बेनिफीट फक्त मायग्रंटांक जाता, फक्त ह्या भायल्या लोकांक जाता. गोंयकारांक केन्नाच जायना. हय, हे जे प्रोजेक्ट आहा तेन्ना पासून गोंयकारांक हांगा कामां मेळची ना. आनी कामां कसली? जेन्ना तुमचो गांव नश्ट जातलो, तुमचे हेल्थ काबार जातले. एव्हरी डे सद्दां तुमी कोळसो खातले, तुमच्या लंग्सान कोळसो भरतलो, तुमी सीक पडटले, तेन्ना 10 आनी 12 हजाराची जी कॉन्ट्रॅक्टाची कामां आसतील ती कितें करतले? डॉक्टरा कडेन वचपाक पासून पयसो नासतलो तुमच्या कडेन. तो कॅन्सर जाता तो ट्रीट करपाक तुमच्या कडेन पयसो नासतलो. आतां तुमकां मजा दिसता आसतली, आमकां पगार मेळटलो, आमकां कामां मेळटली. तुमकां कामां तर मेळचीच ना, पूण मेळ्ळी जाल्यार सुद्दां ती भायर गेटीर सेक्युरिटी गार्ड नाल्यार भितर वचून सारण मारपाची तुमी, आनी कांय ना. हीच कामां तेंच्यांनी आमकां दवरला. आमचे भुरग्यांक शिकोवन आयज बेकार दवरला, लाचार दवरला, गुलाम दवरला, फक्त गळ्यान पट्टे घालून भोंवपाक दवरला. आमच्या गांवांत आयज एग्रीकल्चर जावपाक जाय आसले. आमची शेतां आसा, कुळागरां आसा, आमचे दोंगर आसा. आज इंटरक्रॉपिंग आमकां ते शिकयनात. खंयचे कॅश क्रॉप घेवपाचे ते आमकां शिकयनात. आमच्या शेतकाऱ्यांक ट्रेनिंग दिना, आमकां मार्केट दिना. आमकां आमचे प्रोडक्ट जर जाता, प्रोड्यूस जाता तो ब्रँड करपाक दिना. हांगा कितले काजू आसतले, काचकार आसतले, 100 रुपया, 120 रुपया, 125 रुपया, 80 रुपया अशी रेट मेळटा आमच्या काजूंक. आनी आमचे काजू 1000 रुपया, 2000 रुपया ते घेतात आनी एक्सपोर्ट करतात, नाल्यार भायर विकतात ब्रँड करून. पूण आमकां तेचो बेनिफीट मेळना, गोंयांत ते विकपाक दिनात. आनी आमच्या काचकारांक ते फटयतात, आमच्या शेतकारांक फटयतात. आमचे शेतकार आहात कितलेशेच सक्सेसफुल शेतकार आसात, पूण आमच्या शेतकाऱ्यांक शेत रोवपाक ते कसले ट्रेनिंग नासता, मेकनायझेशन नासता. एक सबसिडी जाय, डेली तुमकां फावटी मारचे पडटा. हे फॉर्म हाड, ते फॉर्म हाड, ही सर्टिफिकेट हाड, ती सर्टिफिकेट हाड. आनी गरीब शेतकार बावडो थंयच उरता. प्रॉपर्टीचो प्रॉब्लेम, कृषी कार्डाचो प्रॉब्लेम, सबसिडीचो प्रॉब्लेम, फॉर्म भरपाचो प्रॉब्लेम, लोन घेवपाचो प्रॉब्लेम. कसो मनीस शेत रोयतलो, कसो आपले लायव्हलीहूड जगतलो आनी कसो आपल्या भुरग्यांक आनी बायलेक आनी आपल्या फॅमिलीक पोसतलो? खंयचोच एमएलए, खंयचोच आमदार, खंयचोच सरकार हेचेर प्लॅनिंग करिना केन्नाच. फक्त व्हडले व्हडले गजाली करता की आमी तुमची उदरगत करतले, आमी तुमचे डेव्हलपमेंट करतले म्हणून. पूण डेव्हलपमेंट कसले आनी कशें हे कोणूच सांगना. मायनिंग बंद पडली जाल्यार आमी उपाशी कित्याक रावपाचे? आमकां मायनिंगे पासून दुसरो बिझनेस करपाक कित्याक हेंच्यांनी शिकोवंक ना? शेतां रोवपाक आमकां कित्याक प्रमोट करूंक ना? कित्याक आमकां ट्रेन करूंक ना? कित्याक आमच्या शेतान रोयल्ले, हांगा काजू जावं कितेंय जावं, आमच्या दोंगरार रोयल्ले ते काजू कित्याक आमकां एक्सपोर्ट करपाक दिवंक ना? कित्याक ह्या सरकाराक, हे एमएलएंक फक्त आमी लाचार आनी गुलाम कशे रावल्ले जाय आसले. 1000 रुपयांक, 5000 रुपयांक, 3000 रुपयांक गुलाम कशे रावल्ले जाय आसले. ह्या इलेक्शनाक तेंच जातलें. प्रत्येक जाण येतलो आनी फक्त पयशे वाडटलो आनी आमकां आमी गुलाम आसलेल्याची जाणीव करून दितलो. प्रत्येक फावट, एवरी टायम. खंयची पॉलिटिकल पार्टी जावं, फक्त पयशे वाडटली ती. आम आदमी पार्टी जावं, टीएमसी जावं, काँग्रेस जावं, बीजेपी जावं, कोणी जावं, एमजीपी जावं, फक्त पयशे वाडटले आनी कांयच करचे ना. तुमकां लागून तेंच्या कडेन प्लॅन ना, तुमच्या लागून तुमकां लागून विजन ना. ह्या गांवांक लागून, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून, हे लोकांचे लायव्हलीहूड करपाक लागून तेंकां प्लॅन ना. आमचे हांगा बायलां आसतली, आतां बिपिनान दाखयला आसतले आमी कसले कसले प्रोग्राम करतात. आमच्या कडेन बायलांक लागून एक मास्टर प्लॅन आसा. प्रत्येक गांवांत कशे मायक्रो युनिट्स घालपाचे,
कशे बायलांक ह्या इकॉनॉमीन आमी भितर हाडपाचे, ह्या इंडस्ट्रीन आमी भितर हाडपाची, गांवागांवान वाड्या वाड्यार कशे मायक्रो युनिट सेटअप करून तांकां 8,000 10,000 15,000 1 लाख रुपया पासून तांकां जोडपाची संद दिवपाची. आमी आमच्या बायलांचे जसे दुसरे पॉलिटिकल पार्टी ऑक्शन करता, लिलाव करता, पावणी करता, तसे आमी पावणी करचे ना. कोण म्हणटा आपूण 1,500 दितलो, कोण म्हणटा 2,000 दितलो, कोण म्हणटा आपूण 5,000 दितलो. फक्त पावणी चल्ल्या आमच्या बायलांची. एव्हरी टाइम जर ही पावणी अशीच जर चलत रावली जाल्यार आमच्या बायलांचो रिस्पेक्ट खंय उरतलो, आमचे एम्पॉवरमेंट कशें जातले, आमी कशी जगतली. म्हणजे प्रत्येक फावट आमकां भिकारी कशे रावचे पडटले. केन्ना ते बँकेन 5,000 येतले, 1,500 येतले, 2,500 येतले आनी आमी ते घेवन जगतले म्हणून. 4-4 महिने 5-5 महिने पयशे येना. रडयता सरकार. ह्या बीजेपीन सगळी वाट लायिल्ली आसा आनी त्याच बीजेपी फक्त कॅन्डिडेट चेंज जालो म्हणून आमी जर निवडून हाडले जाल्यार आमच्या इतलो मूर्ख आनी कोण नासतलो. ज्या मनशाक उडयला तांकांच जर आमी परते हाडले, ज्यांच्या कडेन करोडांनी संपत्ती आहा तांकां आमी निवडून हाडले फक्त ते आमकां पयशे वाडटा म्हणून, आयज आमचे टोर्नामेंट स्पॉन्सर करता म्हणून, नाल्यार आमच्या फुगड्यांचे स्पर्धा स्पॉन्सर करता म्हणून. जर आमी तांकां निवडून हाडले आमचे फ्युचर आमचे परते तेच डार्कनेसान वयतले, तेच काळोखान वयतले, तेच अंधारान वयतले. आमकां जाय आमच्या गांवांत हांगा टुरिस्ट येयल्ले, प्रत्येक गांवांत, ईच अँड एव्हरी गांवांत, कुळ्यांत न्हू प्रत्येक गांवांत आमचे गांव लोकांनी पळोवपाक जाय. आमचे फोक डान्स आमचे पळोवपाक जाय, आमचे फुगड्यो पळोवपाक जाय, धालो पळोवपाक जाय, आमचे मांड पळोवपाक जाय, आमची घुमटां वाजयता ते पळोवपाक जाय. आनी तेतूंतल्यान आमच्या भुरग्यांक पयशे मेळपाक जाय, आमच्या कलाकारांक पयशे मेळपाक जाय, लायव्हलीहूड चलपाक जाय तेंचे. 80 लाख टुरिस्ट येता, 80 लाख भितरले कमीत कमी 50-60 हजार तरी 70 हजार तरी हांगा येवपाक जाय आसले, आमच्या गांवांत पावपाक जाय आसले. क्वॉलिटी टुरिस्ट येवपाक जाय, चेडवां सोदपी न्हू, ड्रग्स सोदपी न्हू. आमचे गोंय पळोवपी, आमच्या गोंयकारांची हॉस्पिटॅलिटी एन्जॉय करपी, आमचे दोंगर पळोवपी, आमचे नेचर पळोवपी, एनवायरमेंट पळोवपी तसले टुरिस्ट जाय आमकां. जे येतले हांगा आमचेर पयशे मोडटले, आमकां पयशे दितले, आमच्या कडल्यान प्रॉडक्ट घेतले आनी आमची इकॉनॉमी बूस्ट करतले. आमच्या गांवांतल्या लोकांक पयशे मेळपाक जाय, तेंचे लायव्हलीहूड गांवांत चलपाक जाय. तांकां कामाक लागून सिटीन ना, सिटीच्या भायर वयचे पडपाक जायना, गोंयच्या भायर तांकां वचपाचें पडपाक जायना. इतले टुरिजम इंडस्ट्री हांगा आसतना आमचे लोक आजून बेकार आसा. 10 वर्सां जालीं मायनिंग बंद जावन तरी आमचे लोक बेकार आसा. तरी लोक आजून रडटात. आमी घरांत नुस्तें खावपाचें काय ना तरी लोक रडटा. आमी घरांतल्यान भायर सरोन खंय तरी भोंवपाक वचपाचें काय ना. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमी जो प्लॅन केला, मास्टर प्लॅन आमी विजन डॉक्युमेंट केला, भितर पयले आमचे 3 प्रॉमिसीस आमी केला. पयले म्हणल्यार पोगो बील, जे देवदीन सरान तुमकां सांगले पोगो बिलाचे आमचे डिमांड्स कितें जाल्ले ते आतां आमचे प्रॉमिसीस जाला की पयल्या असेंब्लीन आमचे पोगो बील आमी पास करतले आनी आमच्या गोंयकारांक जॉब टू रायट. प्रत्येक जो तेजो रायट आसा जॉबाचो, तेच्या धंद्याचो, तेच्या जागेचो, तेच्या गव्हर्नमेंट स्किमीचो, गव्हर्नमेंट कॉन्ट्रॅक्टाचो, हो प्रत्येक रायट आमी गोंयकाराक पयल्या असेंब्लीक घेवन दितले आनी फक्त गोंयकाराक, घाटयांक न्हू. दुसरो मेन जेचेर कोणूच अजून मेरेन उलयना आनी अजून मेरेन कोण उलोवंक ना तो म्हटल्यार आमच्या जाग्याचो प्रश्न, आमच्या जमनीचो प्रश्न. आज गोंयांत कोणूय येता, दिल्लीच्यान येता, बेंगलोरच्यान येता, आनी खंयच्यान येता, आमचे दोंगराचे दोंगर विकते घेता, ते कन्वर्ट करता, तेजेर बिल्डिंगे बांदता, विकता आनी कितेंय करता, नाल्यार प्रोजेक्ट हाडटा मोल्या तसो हाडला तसो. आनी तेजेर गव्हर्नमेंटाचो कंट्रोल ना. गव्हर्नमेंटाचो एकूय कायदो असो ना जितून गोंयच्यो जमनी गोंयकारांकूच मेळपाक जाय, गोंयच्यो जमनी फक्त एग्रीकल्चरिस्टाकूच मेळपाक जाय विकपाक, गोंयच्यो जमनी कन्वर्ट जावपाक जायना म्हणून एकूय कायदो ह्या सरकारान करूंक ना. गोंयच्यो जमनी गोंयकारांक आयज मेळना तेजे रिजन आसा ह्या सरकारान आमकां लागून कायदो करूंक ना म्हणून. आयज आमच्या भुरग्यां कडेन जागो ना, घर ना, लग्न जावपाक भुरगे भियातात. आनी आमी तरी त्याच आमदारांक निवडून हाडटा जे आमदार वयतात असेंब्लीन, टाइमपास करतात आनी गोंय विरोधी, गोंयकार विरोधी कायदे करतात. भूमिपुत्र असली बील हाडटात, 16B असले बील हाडटात, लँड कन्वर्जन करता आनी आमचे जागे काडटात आनी भायल्या लोकांक विकतात आनी आमकां बेघर करता, बेरोजगार करता. आमच्या कडेन घर सुद्धा उरना. आमचो जेन्ना भुरगो व्हडलो जाता तेन्ना लग्न जातलो तो विचार करता, तेच्या कडेन घर नासता. सो तेका लागून आमची जी दुसरी प्रॉमिस आसा तेतून आमी क्लियरली एक प्रॉमिस केला, ते म्हटल्यार आमी लँड प्रोटेक्शन बील 2022-2022 हो कायदो आमी आमच्या पयल्याच असेंब्लीन हाडटले आनी गोंयच्यो जमनी साल्वार करपाक लागून हो कायदो पयल्याच असेंब्लीन आमी पास करतले.
गोंयच्यो जमनी गोंयकारांक उरपाक जाय. मागीर सेकंड, ज्या घाटियांनी हांगा आमच्या जमनीचेर जमनीचेर गव्हर्नमेंट लँडाचेर सेमी गव्हर्नमेंट लँडाचेर इन्स्टिट्यूशन लँडाचेर हांगा तेंच्यांनी झोपडपट्टी बांदला, घरां बांदल्या, इल्लीगल येवन रावतात, इल्लीगल एन्क्रोचमेंट केला, जागो आमचो चोरला, ते सगळ्या घरांचेर कारवाई जातली, लिगल तेंचेर एक्शन जातली आणि जाता तितले बेगीन ती सगळी घरां डेमोलिश जावन प्रत्येक स्क्वेअर मिटर गोंयकारांक आमी दितले. प्रत्येक स्क्वेअर मिटर. कित्याक कर्नाटका गेलेले तेंकां ते आमकां जमीन दिवचे ना, महाराष्ट्रान गेले ते आमकां जमीन दिवचे ना, बिहाराक गेले ते आमकां दिवचे ना. आमी गोंयचे जमीन तेंकां कित्याक दिवपाची? ते इंडियन तशें आमी इंडियन, पूण आमी इंडियन जेन्ना आमी तेंच्या स्टेटीन वयता तेन्ना आमकां ते इंडियन मानिना. तेन्ना आमकां ते भायले मानता जाल्यार हेंकां आमी कित्याक भायले मानचे न्हू? आनी तुमी येतात, तुमी येया, लिगल रावात, जमीन विकती घेयात, जमीन चोरू नाका आमची. आमच्या जाणट्यांनी जो कमदाद लँड आमकां दवरल्या ती आमकां दवरलेली, तुमकां न्हू. आमची गव्हर्नमेंट लँड आमकां मेळपाक जाय, ह्या घाटियांक न्हू. आयज पणजेंतल्या शहरांत पासून गव्हर्नमेंट लँड घाटियांक दिल्ली आसा, ह्या बाबुशान बांदून दिल्ले आसा, झोपडपट्टे जाल्ले आसा. कमदाद लँड, व्हडली जुवारी नगर, हे ती व्हडली गोंयांतली सगळ्यात व्हडली झोपडपट्टी आयज कमदाद लँडाचेर आसा. सो दुसरी आमची प्रॉमिस ती आसा. आनी तिसरी, जे लँड कन्वर्जन जाता, आमची शेतां कन्वर्ट जाता, डोंगर कन्वर्ट जाता, आमकां मजा दिसता. बिल्डिंग येयल्या आमकां मजा दिसता, पूण ते बिल्डिंगेन आमकां फ्लॅट घेवपाक कापासतात आसा काय ना हे आमी चिंतिना. 50 लाख 60 लाख 1 करोड 2 करोडाचे पासून गोंयांत विलाज आनी फ्लॅट आसा, 2-2 करोडाचे. कोण घेतलो? आमी पळयतात गोंयांत व्हडले व्हडले बिल्डिंग येता, आमकां दिसता गोंय डेव्हलप जाता म्हणून. कसले डेव्हलपमेंट? जेन्ना आमच्या पोटान जेवण वचना, जेन्ना आमच्या ताटान नुस्तें नासता, जेन्ना आमच्या बोल्सान पयशे नासता, जेन्ना बायकान पेट्रोल घालपाक आमच्या कडेन पयशे नासता, भुरग्याक शिक्षणाक धाडपाक आमच्या कडेन पयशे नासता, कसले डेव्हलपमेंट? ते बिल्डिंगे पळोवन आमची पोटां भरची ना, ते पूल पळोवन आमची पोटां भरची ना, आनी केन्ना बरोंक ना, आनी भरची बी ना ह्या फुडें. डेव्हलपमेंट म्हणटा ते आमचे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. प्रत्येक गोंयकारा कडेन पयसो येवपाक जाय, एक सुद्दां भुरगो बेकार उरपाक जायना. आमच्या शेतांत थंय शेत रोवपाक जाय, आमच्या डोंगराचेर काजू जावपाक जाय, आनी तेजी रेट गोंयकारांक मेळपाक जाय, तेजी प्रायस मेळपाक जाय, ते एक्सपोर्ट जावपाक जाय, नेक्स्ट लेवलाचेर पावपाक जाय. कोणूच उपाशी उरपाक जायना, कोणूच गोंयकार आपल्या आवय बापायक पयशे ना म्हणून हॉस्पिटलान व्हरच्या आदी तांकां घरा दवरपाक जायना, शिक्षण बंद जावपाक जायना गोंयकाराचें. पूण हे सगळें जाता, 60 वर्सां जालीं मुक्त जावन, पूण हे सगळे गजाली गोंयांत जाता. आमी उपाशी रावता, उपाशी उरता, आनी गुळयो घेवपाक, टॅबलेटी घेवपाक पयशे ना म्हणून घरान मरता, हॉस्पिटलान ऑक्सिजन ना म्हणून मरता. कित्याक? ह्या सरकाराक लागून, ह्या बीजेपीक लागून, ह्या काँग्रेसीक लागून ही सगळी पाड पडल्या. आनी जर आमी तांकां परते निवडून हाडले, परते हेंच जातलें. परते तेच गुलामगिरीन पावते, परते थंयच मरपाक जाय, त्याच हॉस्पिटलान आमकां मरचें पडटलें ऑक्सिजन ना म्हणून. आयज कोण तरी दुसरो मेला, फाल्यां आमकां मरचें पडटलें. काल तुमकां खबर आसतली, पेडण्या एका चेडवाचेर बसींतल्यान देंवले ते चेडूं. घरा वयताले कामा वयल्यान, तेन्ना एकटो घाटी लेबर तो दुसऱ्या गांवांत देंवपाचो आसलो, ते चेडवा एकटे देंवले, तो बसींतल्यान देंवलो. गांवांत आतां हें कोरगांव, हे गांवांत पेडण्या तो देंवलो, तेच्या तोंडाक धरले, ताका सायडीक गेले. जेन्ना बोवाळ जालो तेन्ना कोण तरी दुसरो येयलो, लोकल येयलो, तेन्ना तेंच्यांनी ताका त्या चेडवाक सेव केले. विचार करा, हे गांवांत घडटा, गांवांत. तेंची कापासता दितली जाल्यार आमच्या चेडवांचेर आनी बायलांचेर हात घालपाक कित्याक? हे दलाल, हे एजंट जे आसा, हे चोर जे आहा, तेंच्यांनी आमकां घाण दवरल्या घाट्यांकडे. आमची इज्जत घाण दवरल्या हेंच्यांनी. ह्या गणेश गांवकारान, ह्या पावसकारान घाण दवरला आमकां, आनी घाटयांची वोट बँक क्रिएट केला. घाटयांक इल्लीगल घरां बांदून दिला. हांगा कुळ्या तो भेलपुरी कितें फ्रुट्स विकता तेणी बंगलो बांदलो, पूण आमच्या कडेन टॉयलेट बांदतलो जाल्यार आमच्या कडेन कापासतात ना, एक रूम काडटलो जाल्यार आमच्या कडेन कापासतात ना. आनी आमी वयता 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 आनी ह्या घाटयांक गिरायक घालता, ते वोटींग कार्डा करता आमकां पडलेले ना. आमी केन्ना रोल चॅक करिना, आमी केन्ना पंचायतीन वचना, ग्रामसभेक केन्ना उलयना, आनी उलयता ते आमकां पिशे काय दिसता. आमी का दिसता तो सायडीच्या घरान रावला, म्हाका कितें पडला? तसोच तो घाटी, तो तेंच्या गांवांत रावनासलो, तो दुसऱ्या गांवांत रावतालो, पूण त्या चेडवाचेर तेणी अटॅक केलो. काल जर त्या चेडवाक त्या लोकलान जर त्या मनशान पळोवंक नासलें, आयकूंक नासलें, त्या चेडवाचेर फाल्यां परते दुसरे सिद्धी नायक आमकां रस्त्याचेर आनी त्या रानान मेळपाचे. कोणाक लागून? कित्याक लागून? ह्या सिस्टमाक लागून, ह्या गव्हर्नमेंटाक लागून, ह्या आमदारांक लागून, ह्या दलालांक लागून. आयज आमची चेडवां बायलां सुखरूप ना. आनी आमी वयता वयता वयता, आमची बायलां स्पेशली वयतात आनी तेंच्या मिटिंगेक बसतात आनी गर्दी करतात, फक्त 1000 रुपया 500 रुपया बटाडोडे मेळटा म्हणून. हे बंद जावपाक जाय. आयज ते हांगा घाटी भरीत आसा, इल्लीगल वोटींग कार्डां करीत आसा, गांवाचे गांव नश्ट करता.
रेप जातात, मर्डर जाता, मॉलेस्टेशन जाता, चेडवाक बसीन चलतले, बसीन उबे रावतले जाल्यार तेच्याकडे जायना, कामार वयतले तो मॅनेजर घाटी तो आमच्या चेडवाक नाका जाल्यार कितें कितें विचारता, रुमार येता, फ्लॅटार येता, बंगल्यार येता काय म्हणून विचारता. हे केसी जाल्ले आहा. आणि आमी ओगी आसा आमच्या गांवान हे घडटा ना. आम्ही जर त्यांच्या गावात केलेलं आमच्या मड्यापासून येवचे ना. आम्ही जर पाटलो घेऊन थंय बसले, आमचे जर मानकुरात आम्ही जर घेऊन बेळगाव वचून जर बसले रस्त्यार, मडे सुद्धा परते येवचे ना. पूण ते हांगा येतात, पाटले घेतात, खाट घालतात, शॉप घालतात, बंगलो बांधता आणि आम्ही ओगी हा. कित्याक हो सरकार तांकां सपोर्ट करता, हे MLA पंच हे सगळे तांकां सपोर्ट करतात. आम्ही ओगी आसा, आमच्या गांवान हे जाता, आमच्या गांवान घाटी भरता, आमच्या गांवान घाटी भोंवतात, आम्ही ओगी रावतात. आमकां दिसता कितें जातलें, तो दुसऱ्याच्या घरांत रावला. अरे पूण तुज्या चेडवाक तो केन्ना तरी फार येतलो, तुज्या चेडवाचेर तुज्या बायलेचेर केन्ना तरी रेप करतलो, हात घालतलो, तेन्ना कितें करतलो? तेन्ना आमदार येवचो ना वाचोवपाक, तेन्ना पावसकर येवचो ना, तेन्ना गणेश येवचो ना वाचोवपाक. जेन्ना हांगा उद्ध्वस्त जातलें, जेन्ना हांगा 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स येतले, जेन्ना सगळे मोले आख्खे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी उद्ध्वस्त जातली, तेन्ना ते आपले बंगले पणजीन दोनापावल बांदतले आनी सुशागात रावतले. तुमी कितें करतले? तुमी खंय वयतले? तुमी खंय वयतले? त्यांच्याकडे सगळे ऑप्शन आहा. बंगलो हांगाच न्हू, वर्ल्डाचेर खंयच्याय जाग्यार वचून रावपाक त्यांच्याकडे कापासता तितलो पयसो आहा त्यांच्याकडे, आमच्याकडे ना. आमच्या वाड्यार जागो घेवपाक आमच्याकडे ताकद ना. गांवांत सोडूनच दी, दुसऱ्या गांवांत, दुसऱ्या आनी गोंयच्या दुसऱ्या पार्टान चिंतपाचेच ना गोंयकारांनी. आमच्याकडे नुस्तें खावपाची ताकद ना. नुस्तें सुद्धा घेताना आमी कॅल्क्युलेशन करता कितलें घेवपाचें काय म्हणून. ते सुद्धा पोटभर आमकां आयज खावपाक मेळना. घरां आनी बंगले आनी प्लॉट घेवपाचे तर इमॅजिन सुद्धा करपाचें ना गोंयकारांनी, चिंतपाचें सुद्धा ना. ही पाळी आमचेर हाडली कोणी? 60 वर्सां मुक्त जावन ही पाळी हाडली कोणी? पयले म्हटल्यार सरकारान आनी दुसरे म्हटल्यार आमी स्वता. आमकां ते चवथीक वाडटा ते पोटले व्हडले दिसपाक लागले, क्रिसमसाक येता ते गिफ्टां व्हडली दिसपाक लागली, स्पॉन्सर जाता ते टोर्नामेंट व्हडले दिसपाक लागले, नरकासूर व्हडले दिसपाक लागले. आम्ही केन्ना सांगूंक ना तांकां जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा थंय आमच्या भुरग्यांक ट्रेनिंग दिया आनी आमकां काम दिया. जे टुरिस्ट हांगा थंय बिचाचेर येता ते टुरिस्टांक डायवर्ट करून आमच्या गांवांक हांगा टुरिझम दिया. आमची कला सादर जावनी, आमच्या बायलांक मायक्रो युनिट घालूनी, आमच्या बायलांक 10,000 15,000 1 लाख रुपया जोडूनी. केन्ना आमी मागोवंक ना, कित्याक आमची मायंडसेट तशी जाल्ली आसा. आमी गुलामगिरीन आमकां दिसता 1,500 दिता ते व्हडले. कोण तरी पावसकर आपल्या बापाची दिता, गणेश आपल्या बापाची दिता, CM आपल्या बापाची दिता काय दिसता. सिलिंडर म्हारग केलो, तेलाची पॅकेटां म्हारग केली, पेट्रोल म्हारग केले. कितें 1,500 जाता कितें? प्रत्येक फावटी आमी तेच गुलामगिरीन जर रावले, तशेंच चिंतीत रावले की आमी काय करचे ना, आमी फक्त तेंकाच निवडून हाडटले, आमी क्रांती करचे ना, चळवळ करचे ना. जर हेच आमच्या जाणट्यांनी चिंतलें जाल्यार आमी आज मुक्त जावचे नासले. आमी मुक्त जावन लिबरेट जावन आज फ्री रावचे नासले. पूण आमी नांवांक फ्री जाला, नांवांक लिबरेट जाला. आमची मायंडसेट अजून गुलामगिरीन आमकां दिसता अजून पोर्तुगीज आहा म्हणून. ते गेले जुने पोर्तुगीज आता नवे पोर्तुगीज येयला, ते आमकां रूल करता आनी आमी तेंच्या अंडर आहा. मिटिंगेक वयताना आमी चिंतता भाई पयतलो, बाबा पयतलो, पात्रांव पयतलो, सर पयतलो, आनी कोण पयतलो, भाभी पयतली. सगळो भंय आमच्या मनान आसता. जॉबा घेवन फक्त ऑफर लेटरा घेवन भाईच्या, पात्रांवाच्या आनी सराच्या पांया कडेन वचून न्हिदतात, पांयार तेजे नाक घासतात प्रत्येक फावटी. जॉब दी, जॉब दी, जॉब दी, जॉब दी, साश्ट्यांक लोटांगण घालतात. कित्याक म्हणून ही भीक? आमची तिसरी प्रॉमिस जी आमी केला, प्रत्येक गव्हर्नमेंट जॉब जो आमच्या सरकारान येतलो तो फ्री आसतलो. खंयच्याच भुरग्याक 1 रुपया दिवचो पडचो ना गव्हर्नमेंट जॉब घेवपाक. ही प्रॉमिस करता आमी तुमकां. आता तो फ्री कसो आसतलो तेका आमी एक सिस्टम तयार केला जी ह्याच सरकारान न्हू, खंयच्याच इंडियेच्या सरकारान अजून पर्यंत करूंक ना. तेका लागून आमचे एग्जाम्स जातले, वर्साक 2 एग्जाम्स जातले. म्हटल्यार तुका एग्जामीक लागून लायनी लावचे पडचे ना. जे कॉमन एंट्रन्स असतले, कॉमन पोस्ट असतले, LDC असता, मल्टीटास्किंग असता, हे कॉमन पोस्टांक लागून कॉमन एग्जाम जातले. कॉमन मार्कशीट येतले आनी तुका जेन्ना तूं एग्जाम आन्सर करतलो तेच मिनटार तेच टायमाचेर तुका तुजे मार्क्स कळटले. म्हळ्यार थंयसर जे मॅनिप्युलेशन जातले ते मॅनिप्युलेशन जावचे ना. आनी हे जे पेपर चॅकिंग जातले ते मशीन करतले, कोणचो सुपरवायझर न्हू, खंयचो मनीस न्हू. गरीबाच्या भुरग्याक पासून गव्हर्नमेंट जॉब मेळपाक जाय, ज्याच्याकडे पैसे ना पूण टॅलंट आसा तेका जॉब मेळपाक जाय. तो गरीब आसूं श्रीमंत आसूं मेरिट लिस्टाच्या भुरग्याक जॉब मेळपाक जाय. जी इंटरव्यू जातली, ओरल इंटरव्यू जातली, त्याची ती रिकॉर्डिंग जातली. जशे हांगा कॅमेरा लागला तशे कॅमेरा लागतले, CCTV आसतले, रिकॉर्डिंग जातले, प्रत्येक इंटरव्यू रिकॉर्ड जातली. सो खंयसरूच जॉब आमी विकपाक दिवचे ना, सेटिंग करपाक दिवचे ना. जर हे जालें जाल्यार तो पनिशेबल
ऑफेन्स आसतलो तो क्रायम आसतलो जो मनीस तो क्रायम करता ताका जेलीन उडोवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले कित्याक आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराकडे आमच्या भुरग्यांच्या टॅलंटाकडे आमच्या भुरग्यांच्या मेरिटाकडे खेळपाक आमी कोणाक दिवचे ना कित्याक आवय बापूयक आपल्या भुरग्याक शिकयता त्रास काडटा ताका व्हडलो करता एज्युकेशन दिता लोन काडटा भांगर घाण दवरता आनी कडल्यान कोणा कडल्यान पयशे घेता आनी तांकां शिकयतात पूण लास्टाक ह्या दलालांच्या चोरांकडे अनपट आता 5वी आनी 6वी फेल आसल्या नालायक MLAच्या पांयाकडे आमच्या इंजिनियरांक वयचें पडटा कित्याक एक इंजिनियर 6वी फेल मनशाच्या पांयाकडे वयता एक 6वी फेल मनीस आमचो PWD मिनिस्टर जाता आनी आमी तांकां निवडून हाडटात कित्याक तेंच्याकडे पयसो आहा म्हणून मूर्ख कोण तो मूर्ख न्हू तो जाय तो सांगतलो आपूण हें करता आनी तें करता बिलीव करप काय ना तेजेर विश्वास दवरप काय ना हें आमी चिंतपाक जाय प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय प्रत्येक हांगा सावड्ड्याचो जो मतदार आसा तेणी चिंतपाक जाय की आमी कोणाचेर विश्वास दवरपाक जाय ज्यांच्यांनी आमचे फ्युचर काबार केले ज्यांच्यांनी आमकां हे भिकेक लायले ज्यांच्यांनी आमकां गरिबीच्या काळोखान आमकां दुखल्ले तांकां आमी परते निवडून हाडपाक जाय की नवीन एक सरकार घडोवपाक जाय जो गोंयकारांक लागून वावरतलो नव्या भुरग्यांक चान्स दिवपाक जाय जे गोंयकारांक लागून काम करतले ज्यांकां ज्यांच्या मनान आनी ज्यांच्या तकलेन गोंयकारांक लागून एक विजन आसा एक मास्टर प्लॅन आहा कायदे करपाची क्षमता एज्युकेशन आहा तसल्या भुरग्यांक हाडटले आमी चिंतपाक जाय प्रत्येक फावटी आमी अशें रावूंक शकना गुलाम कशें रावूंक शकना गुलामगिरी खूब जाली फक्त 1 म्हयनो उरला इलेक्शनाक फक्त 30 ते 40 दीस फुडल्या विकाक चड करून कोड येतलो ह्या 40 दिसांक आमी जर वावराना आमी जर भायर सरना आमी जर लोकांक अवेअरनेस क्रिएट करिना लोकांक जर समजयना लोक परते तीच मिस्टेक करतली त्यांच्याकडे पयसो आसा फाटल्यान आपले 100 लोक उबे दवरपाक 100 रुपया 200 रुपया 500 रुपयान रोस आमलेट आनी चिकन आनी कितें बियरी दिवन आमच्याकडे ना आमकां तुमचो साथ जाय तुमचे मोटिवेशन जाय तुमचो वांगड जाय आमकां भरपूर लोक म्हणटा आमी आसा तुमच्या वांगडा तुमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना वांगडा आसपाक जाय ग्राउंडाचेर आसपाक जाय त्या भुरग्यां वांगडा भोंवपाक जाय तुमी दिसाक 1 वर 2 वरां कितें तुमकां टायम मेळटा कित्याक तुमचे पर्सनल लायफ तुमच्या फॅमिलीक तुमचे रायट साल्वार करपाक आमी वावरताय जेन्ना ते कायदे येतले ते फक्त आमकां लागचे ना फक्त रेव्होल्युशनरी भुरग्यांक लागचे ना तुमकांय लागतले प्रत्येक गोंयकाराक लागतले तो पट्टेवालो आसूं ना आनी कोण आसूं प्रत्येक गोंयकाराक लागतले कायदो आमच्या अगेन्स्ट पासून आसलो ताका तो कायदो लागतलो आनी हे जो गोंयकार आमी ताका तो कायदो दितलो कोणी आसूं तो BJPचो काँग्रेसचो आसूं नाल्यार कोणाचो आसूं तो गोंयकार आसतलो गोंयकाराक प्रत्येक गोंयकाराक जेन्ना आमचो सरकार येतलो त्या गोंयकाराक आमी रायट दितले आज ते चुकता आसतले तांकां चूक कळनासतली एक टायम खंयच्या तरी आशेन ते आसात पूण तेंची तेजी मायंडसेट चेंज करपाक तेंचे फ्युचर घडोवपाक आमी फाटीं सरचे ना आमच्या भुरग्यांचे आमी घडयतले ते घडयतलेच पूण त्या भुरग्यांचे जे गोंयकार आसा आमकां सगळे गोंयकार एकठांय जाल्ले जाय ते तेंच्या वांगडा वावरले सुद्दां आमकां फरक पडना पूण जेन्ना कायदे येतले हे कायदे प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक गोंयकाराच्या फॅमिलीक आनी फुडल्या पिळगेक लागू जातले आमकां तशें गोंय करपाक जाय ज्या गोंयान प्रत्येक गोंयकार हो एम्पावर्ड आसपाक जाय प्रत्येक गोंयकाराच्या बोल्सान पयशे जाय प्रत्येक गोंयकारा कडेन शिक्षण जाय एज्युकेशन बंद पडपाक जायना प्रत्येक गोंयकाराक बरी हॉस्पिटलान हेल्थ केअर फेसिलिटी मेळपाक जाय पब्लीक ट्रान्सपोर्ट मेळपाक जाय बायलांक बिझनेस करपाची संदी मेळपाक जाय जोडपाची संदी मेळपाक जाय प्रत्येक कलाकाराक आपली कला सादर करपाची संदी मेळपाक जाय प्रत्येक स्पोर्ट्समॅनाक आमची एक स्पोर्ट्स पॉलिसी येवपाची आहा आमी भुरग्यांक ऑलिंपिकाक तयार करतले नॅशनल गेम्साक तयार करतले ताका लागून एक मास्टर प्लॅन आमचो रेडी आसा आमची लेबर पॉलिसी येवपाची आमची गार्बेज पॉलिसी येवपाची प्रत्येक पॉलिसीचेर आमी काम केलां आमची एज्युकेशन पॉलिसी येवपाची शिक्षण प्रणालीन कितें आमी चेंजीस करपाक जाय एज्युकेशन सिस्टमात कितें चेंजीस करपाक जाय सो दॅट आमच्या भुरग्यांक हे कंपनी हायर करतले आमच्या भुरग्याकडे कसले शिक्षण आमी भुरग्यांक दिवपाक जाय जेतून आमच्या भुरग्यांक टुरिझम इंडस्ट्री स्प्रेड करतले टुरिझम इंडस्ट्री वाडयतले आमकां गायड्स तयार करपाक जाय हांगा गांवान आमचे गायड्स आसपाक जाय जो आमचो गांव दाखोवपाक गांव तांकां खबर आसपाक जाय गांवा बद्दल नॉलेज आसपाक जाय हे सगळी ट्रेनिंग प्रोफेशनल ट्रेनिंग रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमच्या भुरग्यांक दितले प्रत्येक सेक्टरान तो भुरगो जावं तो जाणटो जावं प्रत्येकाक जोडपाची प्रत्येकाक इन्कम आपल्या घरान हाडपाची संदी ऑपॉर्च्युनिटी आमी क्रिएट करतले मागीर ते गोंयकाराचेर ही संदी घेवपाची काय ना ती म्हूण आमी ती क्रिएट करतले आनी ताका लागून आमच्या कडेन विजन आसा आमच्या कडेन पॉलिसी आहा आनी ही पॉलिसी करपाक आमकां सरकारान येवपाक जाय सीट हाडपाक जाय हे सावड्ड्याचे सीट आमकां खूब इम्पॉर्टंट आहा कित्याक हांगा मायग्रंट आसा जे मायग्रंट वोट बँक आहा ती चड ना जशी बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सिटीन आसा मडगांव 12,000 फोंड्या 12,000 म्हापसा 12,000 कुट्टाळे आनी कितली अशें वास्को 13, 14, 15,000 अशी वोट बँक हांगा सध्या तरी ना जी जाता पूण तयार जायत आसा हांगा ती वोट बँक तरी हांगा जाल्ली ना सो हे सीट आमकां खूब इम्पॉर्टंट आहा प्रत्येक गोंयकार
जर विचार करीत आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक जर वोट करीत आमचे रोखडेच सिंबॉल येतले आमी सांगतले तुमकां आमचे सिंबॉल कितें आसतले ते जर आमकां वोट केले आनी आमी जर जिखले जाल्यार आमकां पॉलिसी पास करपाक मेळटले पयले म्हटल्यार गोंयकार कोण ते असेंब्लीन डिफायन करपाक मेळटले पोगो बील हो कायदो आसतलो हे फक्त डिमांड नासतलो कायदो आसतलो आनी जेन्ना पोगो बील कायदो जातलो तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक तेचो रायट 100% गॅरंटीड मेळटलो तेका भीक मागची पडची ना तेका रस्त्यार देंवचें पडचें ना आपल्या आपल्या कायद्या आपल्या हक्काक लागून तेका कोणाच्या पांया कडेन वयचें पडचें ना इवन आमचे जे आमदार आसतले आमच्या आमदारांक टायम टेबल आसतलो आयज तुमचो आमदार कितले फावट तुमच्या आमदारान तुमच्या गांवांत तुमच्या वाड्याचेर तुमचे प्रश्न अंडरस्टँड करपाक मिटिंग्स घेतला कितले फावट घेतला केन्ना ह्या 5 वर्सांक तेच्या पयलीं जो आमदार आसलो तेणे घेतला फक्त इलेक्शना टायमार येतात ना जाल्यार आख्खी 5 वर्सां आमचो गोंयकार एक वोटर एक मतदार त्या आमदाराच्या पांया कडेन वयता आमदार आमच्या पांया कडेन 5 वर्सां येना तो येता केन्ना मोरणाक येता बर्थडे घेता बारशाक येता फेस्ताक येता जात्रेक येता जालें चडत चड कसले तरी रिबीन कट करपाक येतलो पूण आमचे प्रश्न अंडरस्टँड करपाक येना कितले हांगा सावड्डेच्या लोकांचे जेन्ना मायनींग हांगा बंद पडली खंयच्या सरकारान ह्या आमदारान तो गणेश गांवकर जावं ना जाल्यार तो पावसकर जावं खंयच्या आमदारान तुमच्या गांवांत येवन तुमच्या वाड्यार येवन तुमच्या घरान येवन सर्वे केला की कितले लोक तुमचे भुरगे बेकार जाला कितले भुरगे शिकला कितल्या भुरग्यां कडेन स्कील हा कितल्या भुरग्यांक इंडस्ट्रीन कामाक दिवपाक जाय कितल्या भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपाक जाय जाला सर्वे जर सर्वेच जावंक ना जाल्यार तुमकां हो सरकार काम कसो दिवपाक शकता तुमची उदरगत कशी जातली जर सरकाराक खबरूच ना तुमच्या एमएलए खबरूच ना तुमच्या वाड्यार त्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितले भुरगे बेकार आसा कितले भुरगे कामाक वयता कितल्या भुरग्यांकडे स्कील आसा कितले भुरगे काम करपाक रेडी आसा कितली बायलां काम करपाक रेडी आसा कितले गाडयो आसा कितल्या गाड्यांचे लोन आसा हो सर्वेच जर जावंक ना जाल्यार उदरगत कशी जातली डेव्हलपमेंट कशें जातले हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे डेव्हलपमेंट न्हू हे पिशेपणां आयज गोंयची वाट लायल्या तेंच्यांनी व्हडले व्हडले इंडस्ट्रीज हाडून ते इंडस्ट्रीन गोंयकार कोण ना कामांक मडकय इंडस्ट्री 6.5% भुरगे कामांक आसा गोंयकार 93% भायले लोक वेर्ना वॉच 15% गोंयकार आख्खे इंडस्ट्री बल्ल्या भितर भायले बोल्ला पूण तेंकां थंय इंडस्ट्रीन आमच्या गोंयकारांक भरपाक लागून सरकारा कडेन कायदो ना सरकारा कडेन कंपल्शन ना कंपनी येतात भायल्या लोकांक हाडटात भायल्या लोकांक बसयता मॅनेजर भायलो लेबर भायलो सगळे भायले गोंयकार बाबडो थंय भियोन जगता आतां जॉब वयतलो काय मागीर जॉब वयतलो त्याची शिफ्टी चेंज करता तेका त्रास करता तेका प्रमोशन दिना तेका हॅरेसमेंट करता एक्सप्लॉयटेशन करता तेका लीव दिना आनी आमी हे सगळे सोसीत आसा हे केन्ना बंद जातले जेन्ना एक सरकार येतलो एक सिस्टम जातलो एक पॉलिसी जातली हे लेबर पॉलिसी जातली जेन्ना आमकां लागून रिजर्वेशनाक लागून एक पॉलिसी जातली आमच्या टुरिजमाक लागून आमच्या गांवांत हांगा टुरिस्ट हाडपाक लागून आमची एक पॉलिसी जातली आमच्या गांवचो नेचर आमचो एनवायरमेंट आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां वाटोवपाक लागून पॉलिसी जातली गोंयकारांक जमीन दिवपाक लागून पॉलिसी जातली आयज आमच्या कडेन जमीन ना सो फुडली जी पिळगी येतली आमची फुडली 20 वर्सांनी जेन्ना भुरगीं आमची व्हडली जातली ती खंय रावतली तेंच्या कडेन एक जागो नासतलो तेंच्या कडेन घर नासतलें तेंच्या कडेन एक दार नासतलें रस्त्याचेर ग्राउंडाचेर रेल्वे स्टेशनाचेर बस स्टँडाचेर न्हिदचें पडटलें तेंकां ही परिस्थिती येवपाची ह्या गोंयकारांची ह्या आमदारांक टेन्शन ना तेंच्यांनी प्रॉपर्टी करून दवरला हजारांनी करोड संपत्ती करून दवरला तेंकां टेन्शन ना हे टेन्शन आमकां हा गोंयकारांक हा सो इतलेच मागता तुमच्या कडेन की तुमी ह्या 1 म्हयन्याक जो 1 म्हयनो उरला तुमकां जर दिसता रेव्होल्युशनरी गोवन जिखपाक जाय क्रांती घडपाक जाय चळवळ घडपाक जाय एक बदल घडपाक जाय जाल्यार प्लीज तुमी ह्या रेव्होल्युशनान ह्या चळवळीन तुमी भागीदार जाया फाटल्यान रावन भितर रावन घरान बसून चळवळ जावची ना आमचे जाणटे घरांतल्यान भायर सरलेले ते हुतात्मा जाले शहीद जाले म्हणून गोंय मुक्त जाले तशेंच ही गोंय परते आमकां मुक्त करपाक जाय गोंय परत आमकां बांदपाक जाय गोंय परत रिबिल्ड करपाक जाय जर रिबिल्ड करतले जाल्यार आमी सगळे गोंयकारांनी भायर येवन ते रिबिल्ड करपाक काम करपाक जाय वांगडा चलपाक जाय जर आमी आमचे पर्सनल लायफ म्हणून जर घरात बसून रावले ते पर्सनल लायफ केन्ना हेल जातले ऑलरेडी जाल्ले आहा ते आनी हेल जातले आनी काळोखान वयतले आनी नरकान वयतले कळचें सुद्दां ना तुमकां कळचें सुद्दां ना सो आता 1 म्हयन्याक आमी तुमच्या कडेन मागता की आमची जी टीम येयल्ली हांगा त्या टिमीक तुमी जॉयन जावचे दिसाक 1 वर जर तुमच्या कडेन तुमच्या फॅमिलीक लागून ना तुमच्या फुडाराक लागून ना जाल्यार स्वता गोंयकार म्हणू नाका अशेंच लिपोवन बसा घरान दारां बंद करून बसा 1 वर जर तुमच्या कडेन ना फुडल्या 1 म्हयन्याक आमी लास्ट 4.5 वर्सां जावन गेली आमी त्रास काडटा भोंवतात आनी तुमच्या कडेन जर लास्टाचो 1 म्हयनो ना जाल्यार आनी चळवळी जातली सक्सेसफूल म्हणून म्हाका तरी दिसना
घरान बसून जावपाचें ना, आमकां भायर सरचें पडटलें, वांगडा चलचें पडटलें, लोकांक अवेरनेस क्रिएट करचें पडटलें, लोकांक जागृताय करची पडटली, समजोवचें पडटलें. जेन्ना लोकांक समज येतली, जेन्ना लोकांच्या तकलेन वयतले की तो 1,000 रुपया दिला, ते 2,000 रुपया दिला, त्या 2,000 रुपयान आमी भुरग्यांचें लग्न करपाक शकना, भुरग्याक घर घेवपाक शकना, भुरग्याक प्लॉट घेवपाक शकना, आवय बापायक डॉक्टरा कडेन व्हरपाक शकना, तेन्ना ते 1,000 रुपया आमकां फालतू कशें दिसता, तेचो व्हॅल्यू उरचो ना. पूण आयज तो 1,000 रुपया जेन्ना आमच्या दारार हाडून तो उडयता नाजाल्यार तेचो पट्टेवालो उडयता, ते आमकां व्हडलें दिसता. ते 2,000 रुपया आमकां व्हडलें दिसता जेन्ना इलेक्शना दीस येता ते. पूण त्या 2,000 आमी 5 वर्सां काडटा बिगेन त्रासान उपाशी. आमी लोकांक समजोवपाक जाय, हे 1,000 2,000 3,000 रुपया घेवन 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 आमी आमचें आनी आमच्या फुडल्या पिळगेचे जे जन्माक पासून येवंक ना तेचे फ्युचर, तेचे भविष्य, तेचे भवितव्य आमी ह्या दलालांच्या, ह्या चोरांच्या, ह्या एजंटांच्या पांया कडेन व्हरोन घाण दवरला, अक्षरशः घाण दवरला. आमकां तो जोक दिसता, आमकां फकाणां दिसता, आमी जगतात गोंयकार म्हणून टायट कॉलर टायट करता, आमी जगता, नेटान जगता. आसा कितें आमच्या कडेन? नुस्तें खावपाची लायकी ना, फ्रेंडाक हॉटेलान बसोवपाची लायकी ना, बर्थडे सेलिब्रेट करपाची लायकी ना, लग्न जावपाची लायकी ना, घर बांदपाची लायकी ना, एक प्लॉट घेवपाची लायकी ना, एक धंदो करपाची आमची सध्या लायकी दवरलेली ना सरकारान. आमी त्याच सरकाराक बीजेपी जय जयकार, बीजेपीचो जय जयकार म्हणून आमी तांकां फुलां मारतात तकलेचेर, तेंची आरती ओवाळटात आनी तांकां आमी निवडून हाडटात. चिंतपाक जाय, आमी चिंतपाक जाय, आमच्या फ्रेंडांक सांगपाक जाय, आमच्या सोयऱ्यांक सांगपाक जाय, कामार जे कलिग्स आसा तांकां सांगपाक जाय, वाड्यार सांगपाक जाय, जो मेरेन आमी भोवाना, जो मेरेन आमी सांगाना ही क्रांती फुडें वयची ना. तकलेन घाला. दुसरो येतलो आनी तुमचो गांव वाटेतलो, तुमची फॅमिली साल्वार करतले जावचें ना. तुमची फॅमिली तुमकांच साल्वार करपाक जाय, तुमचो गांव, तुमचो वाडो तुमकांच साल्वार करपाक जाय, तुमचें घर तुमकांच साल्वार करपाक जाय. आनी ते साल्वार करपाक तुमकां एक्टीव जावपाक जाय, ते साल्वार करपाक तुमकां रिस्पॉन्सिबल जावपाक जाय. जो पर्यंत आमी रिस्पॉन्सिबल गोंयकार जायना तो मेरेन गोंय साल्वार जावचें ना. फक्त आमी आयज प्राऊड गोंयकारां, रिस्पॉन्सिबल गोंयकार म्हणून आमी नाच. गेली 60 वर्सां आमी रिस्पॉन्सिबल गोंयकार जावंक ना, म्हणून ह्या दलालांनी आयज गोंय टेक ओव्हर केलें, म्हणून आमचें गोंय आयज घाटयांच्या हातीन गेलें. कित्याक आमचे गोंयची जेन्ना पाड पडटाली, जेन्ना जुवारी नगर जाताले, चेडवांचेर आमच्या रेप जातालो, तेन्ना आमी घरांत बसून मजा पळयताले. टीव्ही पळयताले नाल्यार आतां मोबायल पळयता, मजा पळयता, फक्त मजा पळयता. घरांत बसता गाळयो मारता आनी कांय ना, तितलेंच. नाक्यार बसता गाळयो मारता, बार्रान बसता गाळयो मारता, तिट्यार बसता गाळयो मारता. पूण हो सिस्टम चेंज करपाक, हो बदल घडोवपाक, हो कायदो चेंज करपाक, हो गव्हर्नमेंट चेंज करपाक आमी काम करिना. आमच्या भुरग्यांक त्या असेंब्लीन बसून हे असेंब्लीचें शुद्धीकरण करपाक आमी ट्राय करिना. आमकां दिसता जेंच्या कडेन पयसो आहा तोच निवडून येतलो, तेकाच आमी निवडून हाडपाक जाय. हे पयलीं चिंतपाक जाय. हो मायंडसेट आमचो चेंज जावपाक जाय की पयशेकारांनीच इलेक्शन कित्याक जिखपाक जाय. एकटो गरीब भुरगो कित्याक इलेक्शन जिखो शकना, जेच्या कडेन बोल्सान 1,000 रुपया ना तो इलेक्शन कित्याक जिखो शकना. आमी चिंतपाक जाय. कित्याक जेन्ना तूं वोट मारता, जेन्ना तूं मतदान करपाक वयता तेन्ना ते सिक्रेट बॅलट आसता, कोण तुका पळयना, कोणच पळोवपाक नासता, खंयचोच कॅन्डिडेट तुका पळोवपाक नासता तूं कोणाक वोट मारता ते. सो तुज्या हातीन तुजो फ्युचर आसा, तुज्या बोटाचेर तुजो फ्युचर आहा. तो फ्युचर कोणाक तूं दामता, तो फ्युचर तूं बरो घडयता काय ते फ्युचर तूं परतो घाण दवरता, तेन्ना ते तुज्या बोटाचेर, तुजें एक बोट जें तूं वचून दामता, प्रेस करता पळय, तें डिसायड करता. ते 1 मिनीट सुद्दां न्हू, ते 10 सेकंड तुजें लायफ डिसायड करता. पूण ते 10 सेकंड आमी लायटली घेता. ते 10 सेकंड आमी कोण 1,000 रुपया दिता, कोण 2,000 दिता, केन्ना आमकां फुगडी घालपाक गेल्ली, कोणे टोर्नामेंट स्पॉन्सर केल्लो, कोणे पोटली हाडून घरा एकदां दिल्ली, चवथीक ना दिवाळेक ना जाल्यार क्रिसमसाक, ते आमकां व्हडलें दिसता आनी आमी तेका मत मारता. आनी 5 वर्सां न्हू, 50 वर्सां, 500 वर्सां फुडें रडटले, काबार जातले, गोंयकार गोंयान उरपाचो ना. चेडवाची रेप जाली रस्त्याचेर मेळटली, रस्त्याचेर खून जाल्ले गोंयकारांचे बॉडी मेळटले रस्त्याचेर, अशें घरान मेळटले. आतांच जाता, घरान वचून मर्डर जाता, रेप जाता, मॉलेस्टेशन जाता एवरी डे, सद्दां. हे गोंय नासलें आमचें, हेका लागून गोंय मुक्त करूंक नासलें. पूण आमी ह्या गोंयची जी पाड घातल्या जाल्यार आमी घातल्या, आमी इरिस्पॉन्सिबल जावन घातला. आयज रिस्पॉन्सिबल जावपाची गरज आसा. खूब खूब सोंसले आमी, आनी सोंसपाचें ना. आमी सोंसलें तेच आमच्या भुरग्यांनी फाल्यां जर सोंसपाक तांकां पडलें जाल्यार ते भुरगे आमकां माफ करचे ना, केन्ना आमकां फॉरगिव करचे ना. सो ह्या चळवळीन आमी भाग घेवया. फुडलो 1 म्हयनो जो उरला ते 1 म्हयनो आमी मेहनत करया, कश्ट करया, लोकांक समजोवया. आनी आमचो सरकार, आमच्या भुरगे, आमचे जे लिडर्स आसा तांकां आमी भितर बसोवया, एसेंब्लीन बसोवया, आमकां लागून कायदे करया, आमचे गोंय परते रिबिल्ड करया, गोंय परते हातीन घेवया. प्रत्येक गोंयकाराक जोडुनी, खावनी, सुशागात, आरामान जगोनी. प्रत्येक गोंयकाराच्या माथ्याचेर एक घर आसोनी, प्रत्येक गोंयकारा कडेन एक प्लॉट आसोनी, एक जॉब आसोनी, एक धंदो आसोनी, शेतां आसोनी आनी भाट आसोनी. हे स्वप्न आमचें आसा, हे स्वप्न तुमचें आसपाक जाय. कित्याक हे स्वप्न फक्त आमकां लागून ना, आमच्या फॅमिलीक लागून ना, तुमकां लागून आसा, तुमच्याय फॅमिलीक लागून ना.
त्या स्वप्नान जर तुम्ही भागीदार जायना, ते स्वप्न जर साकार करपाक तुम्ही वाटेकार जायना, तुम्ही जर भागीदार जायना, हे स्वप्न केन्ना साकार जावचें ना, हे ड्रीम केन्ना कंप्लीट जावचें ना. सो लेट्स रिबिल्ड गोवा, लेट्स रेव्होल्युशन. देव बरें करूं. थँक्यू.